बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोव सोर्गींच्या मोगला बापा, आर्गां तुका, दिनवास तुका, वाकाणी तुका, मोहिमा तुका, कित्याक तूं जावन आसा पोदवेदार देव. दिनवास तुका बापा, वो दीस तुवें आमकां फावो केल्या पासत, आमकां जोण एकल्याक फावो केल्या पासत. आनी ह्या दिसाक तुवें तुजें आसणें दर एका वेळार दर एका घडयेक आमकां दाखोवन दिलाय बाबा. दिनवास तुका. दिनवास तुका हे सगळे भावा भयणां पासत तुवें आमकां आमच्या नांवान उलो करून ह्या वेळार हाजीर केलाय. आनी सगळे आडकोळ्यो पयस दवरून आमकां येवंक फावो केला म्हूण दिनवास तुका. दिनवास तुज्या भोव मोगाळा पुता जेजू पासत. ताचें रोगोत आमचें साल्वसांव जावन आसा. ताचें पवित्र अमोलीक रोगोत आमकां एक एकल्याक धुवन नितोळ केलां. दिनवास तुका तुज्या पुता पासत आनी दिनवास तुका तुज्या पवित्र आत्म्या पासत जो आमचे भितर जियेता सासणाच्या सासणाक. आनी पवित्र आत्म्या तूं आज आमच्या भोयण फातिमांतल्यान उलयतलोय. तूं जाणाय आमकां आज कितें आयकूंक जाय, कितें शिकोंक जाय तें. आनी तुजें उतर आमकां खरेंच दीस आनी दीस आमची मनाची नवसोदणी करूंक आदार दिता. तूं आमकां आदार दिता पवित्र आत्म्यान. दिनवास तुका. आनी कसलीच आडकोळ तो दुस्मान घेवन येता जाल्यार ह्या वेळार ह्या जाग्यार आमी ती आडकोळ बांदून घालता जेजूच्या पवित्र नांवान. आनी हे मागणें कोत्ता आमी जेजूच्या पवित्र मोलादीक नांवान. आमेन. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. Praise God. कोणागे किती टेस्टिमनी है? I सांगलोली गेलते सुमना तू. Lavi, was it this session? I think it was, you know how I spoke to that patient of mine? Okay. You spoke about that lady, I think. Yeah, was it in this session? It was an English session, sorry. Okay. Okay, so ही आमगे एकली बायल आहा, okay? आनी तिक बाडेनी तिका हार्ट ट्रान्सप्लांट केला. तिगे हार्ट दुसरी घाला. सो आते हार्ट ट्रान्सप्लांट राव पासून तिका कितू पाटी ती दुयेंत जाली आसतली, कितू पाटी तिक त्रास जाले आसतले, कितू पाटी ती शी वॉज इन अ वेरी बॅड शेप. सो एनीवे तिका हार्ट ट्रान्सप्लांट केला 8th of January and now she's come to us, you know, for the further management. So I saw this rosary and a cross on her table and I said, oh, you know, I love this. Oh, I just love this. I said, this is such a powerful weapon. So she asked me, are you a Catholic? I said, yeah. And then so I'm see, you know, I took the cross in my hand and I say, you don't have to worry about anything. And so for such is alamule. तू मुझ भाषे मिसा ओस्पा म्हणले पण तुक तेन कित केलती खबर हा फुरसाचेरी म्हणले तो होगो तुझ पासून मेल म्हण जाणो न्ही पण एर खंय तुक खबर ना. ते भाशेन सांगिल्लें आनी माय गॉड, यू शुड हॅव सीन हर आयज. हांव एक उतर काडटा न्ही तिगे थोडे सारके उजवाडाय जाताय. आतां सारके तिक सारके हात बी सारके तिगे वीक जाले. So she's very weak because she was sick very long time. Anyway, so I म्हणलें कित सगळें जेजून प्रचार केला आनी आमकां पवित्र पुस्तक सांगत म्हण तूं पवित्र पुस्तक वाचिता म्हणलें. I never read म्हणपा लागलें बायबल. सो तूं म्हणलें थिंग पवित्र पुस्तक सगळें आमकां सांगत म्हणलें. ते जेजून तो 1 Peter 2:24 scripture I knew by heart, you know, so I told her म्हणटा थिंगा जाल्यार तो कित म्हणटा तुका तुगे ऑलरेडी केलां सगळें. So तुका न्ही हार्ट ट्रान्सप्लांट. Oh, thank God, I got a new heart. I said, that heart belongs to God. So you got another life. What are you going to do with that life? So I said, there is a reason why you got this life. Magi Madpalali aikota. So she loved listening to this thing, you know, what I was talking.
And then she said, I wish my legs were okay. Again, she is using that. I said, Sisi, no, don't say that. Uttara म्हणले पाऊर हा तुगे उतरा कित मुठते उतर तू उलयता तू कित जायते सो तू कित जायते उलय हाल सकाळ तू उठल म्हटरी तू मूड आयज आपण बोरे हा आजचे जुगे रोगतान आयज म्हाक बरी शक्ती मेळ्ळ्या आनी तुका सांगत म्हणले फिलिपियन्स 4:13 सगळें तू जेजुगे शक्तीत कोत म्हण nothing of your strength everything you do with the strength that Jesus Christ has given you so एबाशे म्हणले तू मोडपाक कमेस कर if you can't say anything, you say, Jesus, I love you. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. I praise you, Jesus. Just take the name of Jesus. That's all you have to do. So, हांव कितें सांगता जाणा हांव आतां उलयतां आनी म्हाका कितें जाता आमकां चड पेशंट आसताय रातीचे सो आय कांट वेस्ट माय टायम देर आनी बेल जाता म्हाका सोदताय सगळीं हांवें सांगिल्लें चोय म्हणलें आय कांट स्टे हियर फॉर लॉंग Thank you so much. And see how God is. Atti dusre side ahlo dela ti muge patient japa nahi. I would know about her, but I wouldn't go and minister to her, you know. So I said, see, because gift God has given you, God has made you my patient. So if anything happens to you, I am dealing with you. So I made a prayer on her. You know, this is the way I pray. I'll pray on you. My God, after some time, you know, after prayer we you should have seen the glow on her face. And she had that big smile on her face. She'll be in her 60, 64, 65, Kitty. So I said, my phone gerlo, and she's smiling. So I took the phone and I took her picture. And I said, keep looking at this picture. And every night I come, I want to see the smile bigger. The smile should be bigger. And I don't want to see the frown on your face. So she never more. Then in my bag, I had a white book. So now, because I always buy Bibles, you know, and I take them for the patients. So kids are lentik Bible barik print. So I told her, I've got this book, Murle. It's a Bible. There are all scriptures there. It's easy for you to verbalize it. So I would love it, Murpala. My on yellow tags, I wrote the scriptures and I gave her. You know, and I said, look at the glow on your face. How much can God love you? God, no one can love you like God will. You know, and that heart and every drop of that blood that circulates in your system is from God, from that new heart. So you're given a new life. What you're going to do with that life? No, I want to talk like you. I want to go and tell people about Jesus. I want to be, you know, knowing. She wants to know more about God. And I said, praise God, you know. So so it was Sunday night I spoke to her. Monday night she was waiting for me. And she said, oh, can you stay here for longer today? And I said, no, as I'm doing the work, I'll talk to you. But, you know, so now she can't wait till Sunday. But what I'm saying is, God has given, we think we are given little. But everything, everything. And fokot amge kam tond ugodpache. Am tond ugodle, to soglo povitra atma apnange kam करता. आणि कोणाको कितकोन उलोवपा जाय ते पवित्र आत्मा सारको उलयता जाल्यार हांवें आनी एक पाट सांगलेलें आमगे आनी एकलो पेशंट कॅन्सर जातालो ताका जाला कॅन्सर जाला तागे पांय कातरला ताका आनी पांय घाला ताका आनी जायत प्रॉब्लेम आहाय आनी तो बरे भाशेन म्हाका उलोवपा लागलो आनी मागीर बरे भाशेन उलयत म्हण सांगिल्लें हांवें म्हणलें ताका ओके तुवें बायबल वाचिला Have you ever read the Bible? Have you heard the word of God? So then Mark straight सांगिल्लें no Maria one woman is praying for me. So I म्हणलें ताका सांगिल्लें how sad is this? You know, the plate is just coming at you. Just the plate is just here for you to spoon. I'm spoon feeding you, but he still refuse it. So ते भाशेन कोण उतर घेता न्ही सारको आमकां न्ही आमच्याय मनान नुसोनी करता आनी त्या मनशागे जिवीत बदलता सो कोणू मेळ्ळो जाल्यार आमी ओके रावपा जायना वी हॅव टू ओपन आवर माउथ आमगे फकत तोंड उगडपाक काम
फकत तोंड उगडलें म्हणटरी आमगे काळजां जां आहा तें आमगे तोंडांतल्यान भायर सरता. तोंड तर उगडलें न्ही दुसऱ्यागे काळीज उतकें जाता. तें उतर दुसऱ्यागे कानां पडटा, काळजां पडटा आनी तोंडांतल्यान मागीर भायर सरपाक लागता. कॅन यू इमॅजीन आमी कितें कोत्ताय थिंग. सो ती मुगे टेस्टिमनी पूण रियली वी आर जस्ट प्लांटेड देर खूंय जाल्यार आमी गायलें ती देवान दवरलें आमकां थिंगा. हिंगाच राव तूं आपूण धाडटा लोक so ते praise God and knowing God is so beautiful, so beautiful. Knowing God is so beautiful, so awesome, so wonderful. Praise God. Praise God. So yes, thank you, Jesus. Praise Jesus. Praise Jesus. Praise. आमगे आनी एकले भयण येयलो ना ती ते गोडे टेस्टिमनी दितली तेकाय तशें एकताक कांय ओळख नाहलोली उतराची. ओके सो आमगे कोंकणी तुमी आयकिला न्ही फातिमा फ्लावी. सो तें उत्तर घेन तें उत्तर इल्लेशें उत्तर तेका दिलो तें घेन रोखडे मनान नोसोनी केली आनी तेका तो जेजूगे मोग कितू तेगे काळजां हें जालो एंड शी वॉज सो हॅपी सो एनलायटन्ड विथ द पावर ऑफ गॉड. आनी ते येतोले तेका हिंग येवपा जायनाले टेस्टिमनी पूण दी म्हणलें कित्याक यू नेवर नो कोणागे जिवीत आमी बदलताय ती कोणागे मन बदलताय ती फकत जेजूगे खबर करून आनी जेजू आमी तर जेजू पासत पावल मारलें न्ही एक पावल येस म्हणलें तो सगलें कोत्ता आमी कांय करपा नाका. तो आमकां जाय थिंग पावयता आमच्या तोंडां जाय ती उतर घाता आमकां जाय ते रिसोर्सीस दिता कितें म्हूण आहा तें आमकां दिता आनी आमी सगळीं जाणां उतर शेअर केलें म्हणटरी आमकां कितें जाता तें. Beautiful. Everything is so wonderful, so beautiful. Because our God is so beautiful, so loving God, so faithful God, so merciful, so kind. So te bashin. Praise God. Thank you, Jesus. Bye, Jacinta gi kahlo mugo sango. Ja. Jacinta. Praise the Lord, sister. Yes, Praise Eliza. God. Go ahead, Baba. देवा कारगा देवा कारगा. देवान हे सोमना म्हाका एक संदी दिली सिस्टर जशे परी तुवें वर्ड शेअर केला ते भाशेन फ्रायडे आमगे इंटरसेसरी आसलोली सो देवा आर्गा हांवें एक भयणी इनवायट केली आमी दुसऱ्या पासत मागताय सो देवा आर्गा हांवें म्हळें हे भयणी यो आमगे कित्याक ही भयण सदांचे हिंग जाता थिंग जाता हें जाता तें जाता उतर दीत तिका हांव तरी पूण देवा आर्गा ती तें विसरता आनी आपल्यागे सिच्युएशन जें कितें घरां घडटा तें तेगे फोकस सगलो तेजेर जें कितें घडटा सो देवा आर्गां तिकाय आपयली आनी इंटरसेसरी काबार जातरी तिका वर्ड शेअर केलें पोत्तून वर्ड तिका दिलें आनी शिकयलें जर तर तूं तुगे फोकस ते सिच्युएशना वयले काडटा आनी देवागे उतराचेर दवरता सगलें बदलता म्हणलें सो बदल ना म्हणलो कांयच ना आनी तेज्या पयलें तिका आनीक पाटी अशें जालें तेन्ना म्हाका खबर नासलोली ती UK वचपा आसलोली हांवें कितें म्हणलें मुगे घरकार आमी वीश करया येया रोखडी आमी रावची न्ही कित्याक जितले पाटी स्टार्ट कोत्ता वर्ड शेअर करपा ती आपल्यागे परिस्थिती सांगता सो हांवें म्हणलें आमी वीश करया येया सो जेन्ना हांव वीश करया येया म्हणलें वीश केलें न्हू आनी हांव देवा आर्गां दिवपा लागलें ती वयत न्हू सो सेफ्टी जेनी हांव तेका देवा आर्गां दितालें आनी आर्गां दिता दिता थिंगाच वर्ड शेअर जावपा लागलें सो देवा आर्गां हांवें चिंतलो एक आनी देव आनी थिंगा जेन्ना तेजी हांव रोजार कोत्ता तेन्ना तिगे बॅक बोन मिसता कितें प्रॉब्लेम आसलोलें आनी लेग सो म्हाकाय खबर ना सो देव थिंगा तिजे भितर तें काम करपा लागलें हे उतरा वरवीं हांव प्रेयर कोत्तालें सेफ्टी जर्नी पासत आनी थिंगा वर्डूय शेअर जावपा लागलें आनी थिंगा ती मॅनिफेस्ट जावपा लागली आनी थिंगा एक सर्जरी जावपा लागली सो देवा आर्गां हांवें चिंतून आनी थिंगा हांवें रोखडी या म्हणलें बट थिंग कितलो टायम गेलो आनी हांव नको ती मॅनिफेस्ट जाली मागीर लेटर ऑन तिका तें हिलींग मेळ्ळें
देवा अर्गां आमी येयलीं आनी आतां ही पोत्तून ही सिच्युएशन ते गेलें पोत्तून ती सेम थिंग ती तूं हें जाता. सो सैतान आमकां जॉन 10:10 म्हणटा सैतान येतलोच तुमकां नाडूंक. सो तेच भशेन हे भयणी येयलो पोत्तून. सो जेन्ना ती फ्रायडे आमगे येयली ते एशे कोन्न शिकयलें पोत्तून सेम थिंग घडलें. आनी हांवें म्हणलें चोय आनी जायतें कितें तिजे काळजां भरलो आहलो तें तीक शिकोवन जातोरी तें भायर घातोरी देवागे उतर हांवें म्हणलें हें घोट धर. आनी जितले फावटी तुका म्हणलें तें उगडास येता तें दिसती पडटा तेंचे भितर देवागे उतर घाल म्हणलें बीं घाल म्हणलें ओंप म्हणलें तेंचे काळजां तेंगे काडी जावन माती म्हणलें. सो हे मातयान हें देवागे उतर बीं तेंचे भितर घाल म्हणलें आनी सोगलें बदलता म्हणलें. Praise God. ऑलरेडी देवान तेंकां बदल्लीं तूं म्हणलें तें चोय तेंचे भितर. आनी ते दुसरी पयर फ्रायडेकूय सेम थिंग जालें. सो ती मॅनिफेस्ट जावपा लागली आनी तिका हिलींग मेळ्ळें. तिगे पोत्तून लेग प्रॉब्लेम आहलोलें दुसऱ्या पांयां. सो देवा हांवें म्हणलें चोय तूं चोयता तुगे बरेपण जेन्ना तूं देवागे उतर उलयता हांवें म्हणलें तूं उलय तुज्या तोंडांतल्यान उलय म्हणलें हांव उलयता तें सेपरेट तूं उलय म्हणलें. सो Praise तुगे God. मिलाग्र म्हणलें तुकडे आहा. आं सो देवा आर्गां आनी आख्खो दीस गेलो आमकां मिन्स इवनींग आनी ती लेट इवनींग मागीर घराकूय गेली आपल्या म्हणपा लागली बरो दिसत आतां. आनी हांवें म्हणलें तुका जायना आहलो तें कोर आनी चोय म्हणलें. देवा आर्गां जें कितें तिजे भितर आहलोलें आपूण आतां हितू सारकी लायट फील जावपा लागली म्हणपा लागली आपूण हितू हें घेयन आहलोली भार घेयन आहलोली मोको जायना आहलो काम करपा जायना आहलोली. सो म्हणलें चोय म्हणलें हांवें कांय केलें ना म्हणलें पूण देवान केलें तुंय उतर उलयलां आनी जशें परेन सिस्टर आतां तूं सांगताली आपूण ते भयणी शिकयलें. सो आमी उचात्ताय तीं उतरां Praise God. आमी Yes. सांगताय दर दिसा आमी Wow. सांगताय तोरी आसतना आमी तीं उतरां उलोवपा जाय. परिस्थिती येताच दिसती पडटाय आमकां Yes. सैतान येता आमकां नाडपाक. सो ते घडये त्या सिच्युएशनां आमी तें उतर उलोवपा जाय. ते देवाक घोट धरपा जाय. तो आमचे बारबरी आहा तो आमचे भितर आहा व्हडतो देव ते परिस्थितीन आपूण भोव बलिश्ट म्हणटा हांव भोव व्हड. सो हांवें एशे कोन्न तेका जायतें शिकयलें. हांवें म्हणलें चोय म्हणलें जेन्ना तूं ती परिस्थिती उचात्ता तेन्ना तीक वडकोता आनी देवा सारको उडयता म्हणटा तूं सकयल. सो देवा एशे कोन्न Praise म्हणलें आमी God. सांगताय. सो देवा आर्गां हे भयणी देवान हात लायलो आनी ती आयजू पोत्तून इचारली खंय तूं केशें आहा एलिजा हांव बोरें आहा म्हण. हांवें म्हणलें उतर उलयता न्ही वय म्हणपा लागली. सो देवा आर्गां हे भयणी पासत आनी आनीकूय भुरग्यां सवय म्हाका ही संदी मेळ्ळी हे सुमना पोत्तून शेअर करपाक हें देवागे उतर हे भुरग्यांनी आपल्या पासत माग म्हणलें कित्याक तेंगे एग्जाम्स आहाय न्हू आतां. सो एग्जाम्सां उदेशी म्हाका तेंकां हें वर्ड शेअर करपाक मेळ्ळें. सो देवा आर्गां म्हाका ही संदी दिली म्हूण देवान Praise हे God. भुरग्यां तशेंच हे भयणी पासत तशेंच द सेकंड टेस्टमनी म्हगेली देवा आर्गां जेन्ना आमी एक स्टेप माताय जशे परेन आतां सिस्टर म्हणटाली मारिया आमी एक पावल मारलें की ना देव म्हणटा उरलो पावल आपूण मारतलो. Praise God. आनी Yes. तेका खबर आहा आमकां कित जाय आनी कित नाक तें. आनी Amen. हांव मुगे लायफान हांव केन्ना कितें मागूं वचना. जितलें आमी दुसऱ्यां पासत उलयताय देवा कोडे तेन्ना आमकां जें कितें उणें आहा तें देव दिता. देवा आर्गां म्हाका हे दीस मंथ मुगे सॅलरी इनक्रीज जाल्या प्रमोशन. Praise थँक यू God. जीजस. Hallelujah. Thank you, प्रमोशन मिन्स Jesus. एंड ऑफ द मंथ हांवें कितें केलें मुगेलें टायदींग दिलें ऑफरींग केलें आनी हांवें चिंतूना हांवें म्हणलें देवा दितोलें. सो जें कितें आहलो तें हांवें काडलें देवा दिलें आनी आतां मंथ स्टार्ट जालें न्ही सो मंथ स्टार्ट जाल्यार मागीर सॅलरी चोयल्यार इनक्रीज जाल्या. सो हांवें म्हणलें थँक यू जीजस हे सायडी हालीं केलें ते सायडी देवान म्हाका आनी दिलें. सो देवा आर्गां देव आमकां जितलें आमी हालीं जाताय जेन्ना आमकां ब्लेसिंग्स येताय तेन्ना आमी ती आमकां दवरूंक उपकारनाय ती आमी ब्लेसिंग जेन्ना शेअर कोताय तेन्ना आनी देव आमकां दिता. थँक यू जीजस प्रेज इट. Praise Thank you, God. Jesus. Praise God. Ephesians 3:20. Well, our God is a God of abundance. Gal ko baitin saya pangkanin kita hati. Amen. Praise God. So awesome, Lisa, and you're right. The opportunity सोडली जाल्यार ती गेली. पूण ती opportunity तू गेली जाल्यार न्ही कोणाक उतर होय. दिवपाक तू खबर पासून ना आनी की तू मल्टिप्लाय जाताय म्हूण. Yes, yes, it's true, sister. Yes, sister. तुझ्या सोडून जाता आसूं मागीर चयता हाल येता म्हणपा जाता. But that opportunity, that time you are losing, it's gone.
isn't it? That time took ani menna, and that Yes, time sister. Yes, it's doesn't true. belong It's to true. you. That time belongs to God. You're put there by Galgo, Ephesians 3:20. Praise Jesus. सिस्टर Thank हांव you. दुसऱ्या कंप्युटराचेर लॉगिन जाल्लें ते शेअर करपाक बट डिस्कनेक्ट जालां हांव घालतां थोड्या वेळान आनी Okay, साइन okay. इन जात So, लॉगिन yeah, जाता konkani watson सांगता jehad. So, praise God. Kite ughda सेल मग तेजो? Praise God. वाचू सिस्टर Aha, what? 320 by. आपले पदवेन आमचे भितर जो आपले काम करीत आसा आमच्यान मागूंक प्रार्थूंक जाता वो आमी कोलपूंक शकता ताचे परस ओगलें करूंक जाका पदवी शक्ती आसा Praise God. At English in now to him who by the power at work within us is able to do and accomplish abundantly, far Amen. more than we all Amen. can ask, far more. Ispa bair. तोच तूं आत कित कोत्ता तो आपणांचे कित म्हणटाय ताका आपूण रिणा रावत जाल्यार चोय तो तुका abundantly Sister, दिता तो रिना रावना केन्ना रावना रिना आनी देवा इलेशन अर्गा. दिना तुका येद्दें दिता हरको to show you how much he loves you. Sister, I imagine पुसा करू ना से एंड ऑफ द Praise मंथ God. म्हणल्यार हांवें कितें म्हणलें आनी हांव हें जायते पाटी एक्सपिरियन्स करता सिस्टर देवा अर्गा जेन्ना हांव शेअर कोत्ता कोणो म्हाका दिसती पडलो पवित्र आत्मा म्हाका लीड कोत्ता थिंग घाल सीड घाल Yes. आनी आयजूच हांव पोत्तून रिवायन एक भाशेन ब्रदर रेमंडागे टिचींग आयकोतालें सो पवित्र आत्मा म्हाका लीड करपाक दी थिंगा घाल थिंगा सो हांवें कितें हुस्के काडपा जाय हुस्के काडटाय तें अनुभव वाडती सो देवा अर्गा हांवें जेन्ना गायलें जितलें हांव म्हाका खाली कोता तितलें हांव चोयता पोत्तून देव म्हाका बोत्ता मुगे जाता, ओटून yes, सो yes. देवा अर्गा थँक्यू जीसस Praise God. Thank you, Jesus. चोय काय बरचें आपले पदवेन आतां आमचे भितर आहा तेगे पदवी जो आपलें काम करीत आहा तेगे पदवी आमचे भितर आहा द मोमेंट आमी जाणोय तेगे पदवी आमचे भितर आहा म्हूण आमकां ऑलरेडी समजून मेळटा तो आपणाक हें काम करतलो आमी आमगे काम करपा जाय सो तेगे उतर आमी तेजे नांवान उलोवपा जाय न्ही आमच्यान मागूंक प्रार्थूंक जाता वो आमी कोलपूंक शकता ताचे परस ओगलें abundant extreme ताका पदवी आनी शक्ती हा काय बरें न्ही सो ऑसम सो वंडरफुल आनी इमॅजिन आमकां दिसती पडटा तें आमगे लायफांत प्रेज जीसस बायको मोनिका ओय सांग फ्लावी मोनिका गेले ओय गेले मुस्ता ना मोनिका गेले नेटवर्क इश्यू आसा येतले ओके गो अहेड फ्लावी एक्चुअली कितें एक काल न्ही पयरचें आनी मिगे घोव म्हणजे तेका एक दोन कडेन तो एशे कोन्न हें आहा ट्रेजरर आनी कितें कितें आहा हिंगा इगोर्जेंत आनी दुसऱ्या जोम्यांनी आनी तेका ते घरा कोतो कितें कॅश बा हाडटा आनी ते मागीर तेंका डेपॉजीट बा करूंक पडटाय जायत तेका हें करूंक पडटा नोट कितें रेकॉर्ड दवरूंक पडटा आनी मागीर तो संडे कितें घेवन येयल्लो आनी हांवें तेगे तेन्ना म्हाका कितें भितर दवर म्हणलो तें हांवें दवरलें लॉक केलें आनी दवरलें कबडांत आनी काल गरज आहलो तेका ते वोद पयशे कोणा दिवपाक पेमेंट करपाक आनी ते ना जाल चाय मेळना जाली आनीक चाय मेळना बट हांवें मगे स्टार्ट केलें आमी म्हळ्यार कांय ना मेटोली आनी जेजू कित लिपलो 870 हांवें कन्फेस केलें आय क्लेम्ड इट आय बिलीव्ड इन दॅट की जेजू कित लिपलो आहा तें तूं उजवाडा हाडटलो ब्रेक जात बाय ब्रेक जात मुगो तूं ओय साईबा उलयता आहा कन्फेस केलें ना तूं ब्रेक जालें आमी आयकलो ना
काय ऐकू येईना सिस्टर, ब्रेक झाले. होय. लवी, हॅलो, हुंय कोते नेट इश्यू आसतलो सिस्टर, नेट इश्यू. होय त्यांचा प्रॉब्लेम. Praise Jesus. Jacinta hulo pa jata go bae. Jacinta. Flavi. Sister, ऐकू येईना No, हले? no, no. ना And I was like, तुम काय No, ऐकू येईना? ना we येयला ते heard the Luke scripture. 8:17. Yeah. Okay, sorry, तू कोता उलोयता? I didn't know I was on Disla mute. maka. Okay, so No, then, not mute. We couldn't okay, hear so it. then Was now Luke breaking. 8:17. Okay, so Luke 8:17 confess केलें जेजू लिपलो हा ते तू दाखोवन दितलो आणि गो मातशे दुसऱ्यांगे पयश न्हूये म्हणजे कपलाचे आणि थिंगा दुसरे जम्याचे मग तेक मातशे हुस्काहलो की बेगीन मोड या ते आणि बँका बा घालपा जाय म्हणून हांवें म्हळें ना, वी हॅव बिलीव्ड आनी रावया म्हूण जेजूगे प्रॉमिसांची आमी रावया म्हूण. लेट्स सी मागीर देनपोर जालें सायन्स जालें. हांव कितें सांगो तें की ते धाकले धाकले वस्त सांडटाय मेळटाय तींत देखून Yes. आमगे पेशन्स आमगे टेस्ट जाता, आमगे बावार Praise God. टेस्ट जाता. Of course, आणि yes. बाय इवनिंगान फूल डे आमी तेंच आख्खें कबडां कापडून काडटाय, तो फोल्ड कोत्ता, तो हें कोत्ता, सगळें हें हांगा तीं कापडांक हापून आनको फोल्ड कोत्ताय, मागीर सेम प्रोसेस हांव कोत्ता, सगळें जालें. बाय इवनिंग चोडूं तेक सोदून लायल्यार तें पिन घान आपल्याक एक ट्राय एश कोत्ता, लायक शी इज ट्रायंग टू हेल्प अस. बट एनीवेज वी बिलीव ते मेळ म्हूण आनी मोदें हांव कितें करून लागलें मातशें तो दुस्मान इरिटेट करूंक लागलो की हें मेळपा ना आनी तें लॉक मोडयाय म्हूण. हांवें कितें केलें, आय सेड आय विल रिजॉयस इन द लॉर्ड आनी हांव तें कांतार म्हणीत गेलें रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. मागीर गोवाक कळ्ळें हें मेळना बट शी इज ट्रायंग टू बी एट रेस्ट, शी इज बींग हॅपी म्हूण. Praise God. आनी बरी रावलीं फूल डे तें मेळना बट आय न्यू मेळ म्हूण. आनी हांव कन्फेस करीत रावलें जेजू तुजेर जो विस्वास दवरता तूं केन्ना लोजे गायना म्हणून. ते मेट्टोली मुचाई आनी मेन Wow. थिंग तें मुपा नाका आसलोलें कित्याक तें आमी रिसंटली हाडलो काबड न्हू, तें एक पाट चाई मोडली देन इट्स लायक युजलेस एशें Yeah, yeah. ओपन उरतोलें फॉर एवर एशें लायक दोज हें. मागीर आज कितें जालें, आय जस्ट एम सो अमेज्ड. हांव कितें म्हाका बरो दिसता की तो पवित्र आत्मा जे जितू आम तेको रिलेशनशीप आमगे गोट कोत्ताय न्हू तितू तो तेगे आवाज आमकां आयको येता, तो उलोयता आमकां सगळें तो आमकां गायड कोत्ता. आनी आज हांव थिंग सोकां आनको हांवें म्हळें म्हगे केसो क्लासीसांक वयता शिवणे क्लासीसांक तें वयशना म्हळें आनको म्हळें कित्याक तो आनको म्हगे गोवाच टूल किट घेवन येयलो आख्खेंच. हांव आज घोट्टा म्हूण तो बॉक्स घेवन येयलो. तो बॉक्स घेवन येता हांवें म्हळें सगळें सोडलें. हांवें म्हळें आसूं हांव मागीर रेडी जाता, हांव आतां मेटलें म्हळें तूं मातशें कोन्न नाका म्हळें. मागीर तोय रावलो, तेकाय कळ्ळें ही नोज आनी देवागे उतर कितू चलत तें कितू तो चोयता आसता. God. मागीर आनको हांव कितें सोदूंक लागलें हूंय म्हाका दिसत ते भाशेन. हांवें म्हळें म्हाका दिसत हें आमगे चेडवांनी कितें केलां आसता म्हूण हूंय तरी दवरलां अनइंटेंशनली लायक तें जाण Yeah. जायन दवरलां. हांवें म्हळें कित्याक केन्नाय तेका हांव सांगता तो रूम हेल्प कर म्हाका आनी तें क्लिनिंगा हेल्प कर आनी तें कोत्ता हेल्प. मागीर तेंकां भुरग्यांक खबर आसलें की हूंय तें सगळें अशें भितो भितो Window मारता time. आनी सगळें साफ Praise कोत्ताय God. तें घर तेशें. सो हांवें म्हळें तेणें दवरल दिसत म्हाका कित्याक म्हूण सांग कोण तें आनीकूय एक पाट म्हगे कितें तरी तें मेजरींग टेप बॉक्सान दवरलो म्हूण थिंगा आहा गोवान केलां आनी तें बॉक्सेस तें कंपस बॉक्स तें पोन्नें तेगेलें तें यूज कोन्ना. त्या बॉक्सान धाकलेंशें कंपार्टमेंट आसलो इरेजर घालपाचें तें बेश्टें हांव सांगोता तो वोसोन थिंग उगोल्ड तेणें आनी तें बॉक्स आमच्या दोळ्यांक 2 दीस आहा बट हांवें कित्याक उगडूना कित्याक तें युजलेस बॉक्स तें यूज कोन्ना म्हूण आतां. Praise God. आनी चोयच्या गेल्यार तेका बाडें उगडास ना बट तेणें थिंग दवरलें गोवान उगडून सांगता ही चोय एक मेळ हूंय कोण जाणा बिकॉज तेसो जायत चाई मेळटाय. आनी कितें जालें Yes, आनी God. एक टेस्ट कितें आसलो तूं तेज डुप्लिकेट आसताय न्हू सगळ्यो चायांच्यो सदां डुप्लिकेट आसा ती भितर लॉकरां आहलोली कबड लॉक आनी ती Yeah. डुप्लिकेट आसा ती भितर आहली. सो देर वॉज नो यूज ऑफ हॅव्हिंग अ डुप्लिकेट ऑल्सो. Praise ही चाय God. मेळ म्हणटरी ती मेटोली. सो एनिवेज मागीर तेणें दाखयलें आनी ती चोयता म्हाका कळ्ळें ही सायज व्हडली आहा हीच मू ती चाई. ओपन केलें आनी मगे गोसाक दोनी हात वयर काडून ही वॉज लायक जंपिंग प्रेज Praise जीसस तो Jesus. सारको.
So what I'm So saying is it's awesome. not about losing that thing, finding the key, Yes. but the patience itu te pada don to try kota amge patience test kota to dusmano. But God's word never fails, never. Then delays ait, Praise God. Thank you, matter what Jesus. you're waiting for, but it will come to pass. Kite asate when you stand on his promises. So God is so amazing. आणि Praise दुसरी God. म्हळ्यार एक हांव 3 म्हयने हांव शिवणी क्लासीस हांव वयतालें आनी जेजू कितू बरो ही शिवणी क्लास देखून आम फ्री आहलोली आमगे इगोर्जे हाटींसून सो ते क्लासी आज लास्ट डे आहलोलो आनी पोत्तून बंद जालें. म्हणजे हांव सारको खरी वळख आसना उतराची सो म्हाका हें आहलोलें की हे क्लासी हांव केन्नाय टेस्टिमनी दितलो म्हूण म्हगेली काबाजाश न्हू क्लास आनी आज म्हाका तो चान्स मेळ्ळो लास्ट डे कितें सांगपा आहलो तें हांवें म्हगे सगळें देवागे कितें सांगपा आहलो सांगिल्लें आनी हितू दिसूय हांव केन्नाय कितें जालें प्रेज गॉड थँक यू जीजस कितें म्हणटालें सो वेन शी हॅड टू रायट द कमेंट अबाउट ईच स्टुडंट तेंच म्हळें की लायक हेगे उतरूं लायक एगडी आसता समथींग डिफरंट like it's Praise not God. about me हांव जेजूचें सांगो सोदिता so today I just glorified my God in that class कितू Praise त्यान God. बरोपण केलें तें म्हगे Thank you, लायफान तेंकां Jesus. हांवें सांगता हांव की कितें दाखलें व्हडल्यान कितें बरें जाता तें आमी गोवायकी एकमेका सांगून भावार्थ वाडोवपा जायो तुमी आनी कितको उलयताली सिस्टर मारिया सिस्टर Yeah, yeah. एलिजा सो God gave me also that opportunity रोखडें Yes. हांवें उलोवलें like देवागे उतर उलोवपा to Praise glorify my God. God Yes, So amen. Jesu वर्गा Amen. तो आमकां चान्स दिता आनी 15 to 20 आमी आहली ladies so I was able to glorify my God so praise God Praise एक God. देखून चान्स Thank आमी you, सोडूं Jesus. शिरीपणा देवाके उलोवपाक वी मेट Never, थिंगा never. Yes. धाकटे Praise भाशेन God. praise God Praise Jesus. Wow, that was so amazing. Ago, Baba, Flavi, you're the host, right? yes Just try unmute Jacinta. okay sorry No, I tried, but I don't know. Skittori zalta gela. She cannot unmute. So I can't munis ti. Moi kit connected so. Kitte enza enam konjan tek unmute kor pata. Praise God. I asked her to unmute more Sangila sister that's all we can do as a host Yeah. Anyway, next time she can testify. Praise God. She was saying how from her home she confessed the word. You know, karakora ante ulili apdange natu bornante dono. So it was a nice testimony. Punasu nek dusre part baija. Dusre part ulichi. Praise Jesus. Ani kona ha? Argan Jesu. Kai bora Jesu tsoy. Ani kona ha kiteng punasto le. Praise Jesus. Okay. Chal bye. Comments koriya Fatima. Yeah, praise God. Jesu Yeah. Karakam. Thank you, Jesu Jesus. Karakam. Praise God. Jesus, you increase and I decrease, Lord. Thank you, Lord. Praise God. Okay, so Ami eyes. Video guy namaste. Nah, sister, praise Praise Jesus. God. Praise God. Okay. Praise God. Eyes Ami atmik कुड्डेपण आमी याचेर आज आमी नियाड करूया ओके आणि आमी आमगेलो स्क्रिप्चर घ्या जॉन चॅप्टर 9 ओके जॉन चॅप्टर 9 जो हांव विसरून नो प्रेज गॉड Praise God. Thank you, Jesus. थँक यू जीसस Gat mong ba Flavia? ही पॅसेज मातशें व्हडली हा बट जे म्हाका जाय न्हू तें लास्ट आहा बट यू नो वील रीड दॅट एंटायर थिंग फर्स्ट ओके कित्याक ही एक जेजू एक मिलाग्री कोत्ता हिंगा एक मनीस कुड्डा आसता तेका जेजू नदर दिता पोत्तून ओके आनी मागीर तेजे उपरांत जायत जाता लायक ते कितको नदर मेळ्ळी कोण हें केली सो ते लोक हा तो जायत तेजी भासाभास कोत्ता बट ती भासाभास फकत यू नो लायक म्हणजे ती भासाभास जेजू लागीं येयना बट ती भासाभास जेजू पयस कोता ओके ते एका प्रेज गॉड ते स्वत माननाय ती होरें जेजून ती मिलाग्र केली म्हूण सो आमी ते आख्खे वाचया ओके प्रेज गॉड
Thank you, Jesus. कोण वाचिता? Praise God. 9 start, no? होय, 9. 9 start कर, sister. होय, praise God. वेता वेता जेजून एका जोल्माच्या कुड्याक देखलो आणि ताच्या शिसांनी ताचे कोडे विचारले, गुरुजी, कोणाच्या पातकाक लागून हो मनीस कुड्डो जल्मलो? ताच्या व ताच्या आवय बापायच्या पातकाक लागून? जेजून जबाब दिलो, ह्या मनशान व ताच्या आवय बापायन पातक केले म्हूण न्हय, पण देवाची कर्तृत्वां ताचे उद्देशी परगोड जावची म्हूण तो असो जल्मलो. Praise God. दिसाचो उजवाड आसतना जाणे म्हाका पाठयला ताची कामां हांवें करूंक जाय. रात येता तेन्ना कोणायच्यान वावर करूंक जायना. हांव संवसारांत आसोसर हांव संवसाराचो उजवाड. अशें उलोवन ताणें जमनीर लुटी उडयली. लुतयेन चिकटी केली आनी ती चिकटी कुड्याच्या दोळ्यांक काडली आनी ताका म्हणलें, वच आनी सिलोमाचे तळयेन धुव. सिलोम म्हणजे धाडलोलो. कुड्यान वचून धुलें आनी ताका नदर आयली. मागीर तो परतून आयलो. ताची शेजां सामारी आनी ताका आदी भीक मागतना पळयलो ती म्हणूंक लागली, भीक मागूंक बसतालो तो हो न्हय? कोण कोण म्हणटालीं, होच तो. दुसरी म्हणटाली, ना, पूण हो ताचे भाशेन दिसता. ताणें म्हणलें, हांवूच तो. तांणी ताका विचारलें, तुजे दोळे कशे उगडले? ताणें जबाब दिलो, जेजू नांवाच्या मनशान चिकटी केली आनी म्हज्या दोळ्यांक काडली आनी म्हाका म्हणलें, सिलोम तळयेंत वचून धुव. म्हणटच हांव गेलों. हांवें धुलें आनी म्हाका नदर आयली. तांणी ताका म्हणलें, तो खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नकलो. आदीं कुड्डो आसलोल्याक तांणी फारिसेवांशी हाडलो. जेजून चिकटी करून ताचे दोळे उगडले. तो दीस सोनवार आसलो. ताका नदर कशी आयली काय म्हूण फारिसेवांनी नव्यान विचारलें आनी ताणें तांकां म्हणलें, ताणें चिकटी म्हज्या दोळ्यांक काडली. हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिश्टी पडटा. फारिसेवांतल्या कांय जाणांनी म्हणलें, हो मनीस देवाचो खरो भोक्त न्हय. तो सोमवार पाळिना. पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें, पातकी मनीस असल्यो खुणा कश्यो करूंक शकत? तांचे मदें वेगवेगळी मतां जालीं. देखून आदीं कुड्डो आसलोल्याक आनी एक पावट तांणी म्हणलें, तुजे दोळे उगडल्यात ताचे विशीं तूं कितें म्हणटाय? ताणें सांगलें, तो एक प्रवादी. तो कुड्डो आसलोलो आनी मागीर ताका नदर आयली म्हूण जुदेव सोत मानिना जाले. देखून तेन्ना नदर आयिल्ल्याच्या आवय बापायक आपोवन हाडून तांणी तांचे कडेन विचारलें, हो तुमचो पूत? तो कुड्डो जल्मलो म्हूण तुमी सांगतात. तो आतां कसो पळयता तर? ताच्या आवय बापायन जाप दिली, हो आमचो पूत आनी तो कुड्डो जल्मलो म्हूण आमी जाणव, पूण तो आतां कसो पळयता तें आमी नकलो. आनी कोणें ताचे दोळे उगडल्यात तेंय बी आमी नकलो. ताचे कडेन विचारात. ताका आपली पिराय आसा, तो आपलें सांगतलो. ताचो आवय बापूय जुदेवांक भियेतालो. देखून ताणें अशें सांगलें. कित्याक जेजू ख्रिस्त म्हूण
कोणेय मानून घेतलें जाल्यार ताका देवस्थानांतलो भायर घालचो म्हूण ताणें थारायिल्लें. त्या पासत ताच्या आवय बापायन म्हणलें, ताका आपली पिराय आसा, ताचे कोडे विचारात. तेन्ना आदीं कुड्डो आसलोल्या मनशाक ताणें दुसरे फावट आपयलो आनी ताका सांगलें, देवाक मोहिमा दी, तो मनीस पातकी म्हूण आमी जाणव. ताणें जबाब दिलो, तो पातकी जाल्यार म्हाका खबर ना. एक मात हांव जाणव, हांव आदीं कुड्डो आसलो, पूण आतां म्हाका दिश्टी पडटा. तांणी ताका नव्यान विचारलें, ताणें तुका कितें केलें? तुजे दोळे ताणें कशे उगडले? ताणें तांकां जाप दिली, हांवें तुमकां आतांच सांगलां, आनी तुमी तें कानार घेनात. आनीक एक पावट कित्याक आयकूंक सोदतात? तुमी ताचे शीस बी जावंक सोदतात? ते ताका अशें हिणसूंक लागले, तूं जा ताचो शीस, आमी जाल्यार मोइसेसाचे शीस. देव मोइसेसा कोडे उलयलो म्हूण आमी जाणव, पूण हो मनीस खंयचो तो आमी नकलो. त्या मनशान जबाब दिवन म्हणलें, अजाप तें हें, तो खंयचो तो तुमी नकलोत, आनी तरी ताणें म्हजे दोळे उगडले. देव पातक्यांचें आयकना म्हूण आमी जाणव, पूण कोण देवाची भोक्ती करतात आनी ताची खुशी पाळटात जाल्यार देव तांचें आयकता. संवसार घडलोल्याक कोणें कुड्डो जल्मोल्याचे दोळे उगडल्यात म्हूण कदींच कोणेंच आयकूंक ना. हो मनीस देवाचो खरो भोक्त न्हय आसलो जाल्यार ताच्यान कितेंच करूंक जावचें नासलें. तांणी ताका प्रतिपाळ केलो, तूं निबेल पातकांत जल्मलाय आनी आमकां शिकोवंक आयलाय. आनी ताणीं ताका भायर घालो. कंटिन्यू सिस्टर प्लीज. तांणी ताका भायर घालो म्हूण जेजूच्या कानार पडलें. आनी ताका तो मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें, तूं मनशाच्या पुताचेर भावार्थ दवरताय? ताणें परतून जाप दिली, सायबा, हांवें ताचेर भावार्थ ठेवंक तो कोण तो म्हाका सांग. जेजून म्हणलें, तुवें ताका देखलाय आनी तुजे लागीं उलयता तोच तो. ताणें म्हणलें, सायबा, हांव भावार्थ दवरतां. आनी पांयां पडून ताणें जेजूक नमस्कार केलो. जेजून म्हणलें, न्हीद करूंक हांव ह्या संवसारांत आयलां. जांकां दिश्टी पडना तांकां नदर मेळचे खातीर आनी जांकां दिश्टी पडटा तीं कुड्डी जावचे खातीर हांव आयलां. ताचे सोरशीं आसलोल्या थोड्या फारिसेवांनी हें आयकून ताका म्हणलें, आमी कुड्डे बी? जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कुड्डे जाल्यात जाल्यार तुमकां गुन्यांव आसचो नासलो, पूण आतां आमकां दिश्टी पडटा. अशें तुमी म्हणटात देखून तुमी पातकांतूच आसात. जेसू कारगां, प्रेज गॉड. आतां प्रेज गॉड आमी भयणीन बरेंको वाचून बरेंको वाचिलां. प्रेज गॉड, थँक्यू जिजस. आनी आमकां हें सोजमणी मेळ्ळ्या न्हू वाचता आसतना कितें जालें तें. सो एक जेजू आपल्या शिसां बारबो वयतालो आनी तांकां एक मनीस कुड्डो जल्मानचो कुड्डो तो दिश्टी पडटा आनी शीस तेका विचारताय, जेजू हो कित्या लागोन हो कुड्डो तेगे ओन पातकां लागोनू काय तेगे माय पायगे पातकां लागोनू? आनी जेजू म्हणटा ना, देवागे मोहिमे लागो तो कुड्ड म्हूण. आनी जेजू तेका एप्रोच कोता आनी जेजू ती माती आनी तो पेस्ट कोता ते दोड्या लायता आनी तेका ते दोड धुवपा लायता आनी तो धुयल उपरांत तेका नदर येता. प्रेज गॉड. आतां ही काय बरी खबर न्हू, जो जल्मान कुड्ड आसलोलो आनी तेका ही पेकुणी मेळटा आनी तेका नव्यान नदर येता.
पूण कितें जाता देवा मोहिमा दिवपा बदली कितें जाता जायती भासाभास जाता लायक तो कित्याक तो दीस सोनवार आसता साबत डे आसता त्या दिसा कांय काम करपा आसना म्हणटरी हें कितको जालें कोण मिलाग्री केली लायक आमी इन्स्टेड ऑफ देवा मोहिमा दिवपाक देवा ग्लोरिफाय करपा हे मिलाग्री वरवीं जायती जायती हें जाता भासाभास जाता आनी फारिझेव ते एक्सेप्टू कोन्नाय लायक लायक होरें तेका ती नदर येयल्या आनी ते देवा मोहिमा दिनाय लायक दे तेंक ते फकत ते फकत जेजूचे गाराण घाताय तो पातकी ते हेसलो तेसलो लायक आतां आमी जायत वाचिलां अबाउट इट प्रेज गॉड थँक यू Praise जीसस God. Thank आनी you, Jesus. इन्स्टेड ऑफ कमिंग क्लोजर देवा आनी उदी लागीं येवपा देवा मोहिमा दिवपा सगल्यान एकठांय जायन वाडपा थिंगा हें जाता कितें जाता भासाभास. हय भासाभास जाता लायक कित कोन एश कोन तेश कोन हें ते ऑल दॅट आनी हिंग दिलो हा वर्स 32 सांगता की एश कोन केन्ना जावं ना की कोण जल्मा कुड्डा आलो तो केन्ना तेका नदर येयलो म्हण पयले पाटी घडटा आतां आमी बायबला आमी एका बार्तिमेसाकूय आमी एक बार्तिमेस म्हण एक मनीस आहा तो जेन्ना जेजू म्हणटा जेजू म्हाका नव्यान परतून नदर दी सो तेगे घोडे कित जायन घोडे तेगे नदर गेलो आसतली बट हो मनीस जल्मासो कुड्डा आसता प्रेज गॉड थँक यू जीजस बार्तिमेसागे खबर आयकिल तुमी न्हू तो म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हाका परतून नदर येशी कोर म्हणटा परतून म्हणल्यार कितें सेकंड टायम दॅट मिन्स तेगेली नदर आहलोली बट तो कित कारण हय कारणा लागून घोडे तो कुड्ड जालो तो म्हणटा आपल्या नव्यान चोयशें कोर म्हणटा बट हिंग कित जाता हिंगा हो मनीस जल्मानसो कुड्ड आसता प्रेज गॉड ओके केदोळ मिलाग न्हू केन्ना चोवून तेका बडे केन्ना नदर येवं ना आसोना आनी तेका मेळटा बट हिंग सारकें डिफरंट सिनारियो जाता तेच भाशेन न्हू बायबलान तूं आनीक हा वोपार हा अबाउट आमी ती वाचीच न्हू बट आय एम जस्ट फॉर रेफरन्स हांव ती तुमकां सांगता अबाउट द सॅमेरिटन वुमन ती सॅमेरिटन वुमन ती पेगन आसताय ती देवा माननाय बट जेन्ना जेजू तिका मेळटा आनी ती वोसोन आपल्यागे लोकांक सांगता जेजून एशेश को आपल्या केलें आपल्या अमको मेसियास मेळटा तो तेणें आपल्यागे सोगली सांगिला कितू लोक तो आख्खो गांवचो लोक जेजूचे भावार दवरता वय की ना वय. आं ओय सो ह्यो दोन सीन आतां हिंग एक कोडी जे तो जल्मासो कुड्डा आसता बट तेजे कोण देवा मोहिमा दिना लायक बरपण जालेश म्हूण आनी ती सॅमेरिटन बायल जेन्ना वोसोन ती लोकांक सांगता अशेंच कोन्न आपले जर जायते लोक जेजूचे भावार दवरता आनी ओदीक लोक आनी एड जाता कित्याक ते आयकताय जेजू उलोयत जेजू प्रिचींग कोत्तें आयकोन तेगे भावार आनी वाडोता आनी लोक तेजे भावार दवरपा पावताय सो जो कुड्ड आहलो तो ते कोण लोक आहलोले जुदेव लोक आहलो ते न्हू ते ज्यूज आहलोले तेंकां जेजू प्रॉमिस्ड मसाया आसता तेंकां ओके तेंक खबर आसता मेसियास येवपा आहा तो येतलो आनी तो जायत बरपण हाडटा तेंक खबर आसता बट तोरी ते जेन्ना ही जेजू म्हणजे जेजून ही मिलाग्री कोत्ताय तेजे ते भावार दवरपा तेंक जायत कुस्तार जाता बट ती सॅमेरिटन ती पेगन आसताय ती प्रॉमिस्ड हें आसना लोक आसना एका प्रेज गॉड ओके बट तोरूय ती जेन्ना तेंक तें ओडोक मेळटा जेजूची ती रोखडी भावार दवरताय प्रेज गॉड थँक यू Praise जीसस God. Thank you, Jesus. येस सोसमोता न्हू प्रेज गॉड वय. Very nice. Praise God. येस प्रेज गॉड थँक यू जीसस आनी मेन मोठें आतां आमी साबत म्हणटो तो तेंगे ते टायमार तो दीस सोनवार आसता देवा भेटयलो दीस आसता सो त्या दिसा जायती रोजार मागणी जाता ते टायमा ओके ते टायमा तेंका कांय काम करपा आसना न्हू कित्याक तो डे इज द डे ऑफ द लॉर्ड सो तूं कंप्लीट रेस्ट करपा जाता सो तो दीस एक्चुली मागण्यान वेळ सारपाचो देवा मोहिमा दिवपाचो देवा ग्लोरिफाय करपाचो बट ते कित कोताय भास कोताय प्रेज गॉड एशको कित कोनू जालें लायक इफ यू गो टू सी प्रेज गॉड थँक यू Praise जीसस God. Thank you, Jesus. Okay, so instead of rejoicing in that देवान मसी दाखोयल म्हण देवान काकलूत दाखोयल म्हण ते मनशाचे तो जल्मासो हें आलो काकलूत दाखोयल म्हण तेमी रिजॉयस करपा सुवाती तेंगे तो दीस ते फकत भास कोन आनी सगली हें कोन ते तो दीस ओगडायताय प्रेज गॉड थँक यू Praise जीसस God. Thank ओके you, Jesus. येस प्रेज गॉड थँक यू जीसस ओके
सो आता मी हें घालया ओके म्हणजे तें 2 Corinthians chapter 4 verse 4 सिस्टर 2 Corinthians chapter 4 verse 4 हें कित्या लागो जाता हें कित्या लागो जावपा पावलें तें आमी चोया एक स्क्रिप्चरांतल्यान प्रेज गॉड थँक यू जीसस Chapter 4, verse 4. येस chapter 4 verse 4 म्हणजे क्रिस्त खरेपणी देवाचो रूपकार तरी ताच्या मोहिमे भरीत शुभ वर्तमानाचो पोरजोळ ऑन भावार्थ्यांक फांकोना जावंक ह्या युगाच्या देवान तांची मना कुड्डी केल्यांत. Praise God. Thank you, Jesus. या युगाच्या देवान गॉड ऑफ दिस वर्ल्ड आणि गॉड ऑफ दिस वर्ल्ड कोण सेटन प्रेज गॉड ओके सोयतानान तेंगेली मोना कुड्डी केल्यान ओके ते क्रिस्तागे पोडजोळ दिसतीपणा जावपा देवागे मोहिमा दिसतीपणा जावपा सोयतान तेंगेले दोळ्यांचे तेंगे मोनाचे आनी हे हाडटा कितें हाडटा तेंगेन मोना कुड्डी कोता okay he is blinding them from seeing the light of the gospel praise god thank you jesus अर्गां जेसू आतां ते जुदेव लोक ते सगळी तेंकोडे ते म्हणटाय न्हू आमी मोइजेसागे शीस आनी मोइजेसान तेंक तो लॉ बी दिलो आसता प्रेज गॉड ओके आनी ते लॉ बी दिलो आसता सो ते कायदी पाडपा मनीस आसताय बट ते ते फकत ते कायद्यांचेरी तेंगे फोकस वयता म्हणजे ते दिसा सोनबारा दिसा कांय म्हणजे कसली मिलाग्री सुद्दां करप ना हे भाशी तेंगेली मन हितुली सारकी जोड जालो आसताय प्रेज गॉड थँक यू जीसस ओके आणि तेच जेसू तेंका इन मॅथ्यू चॅप्टर 23 ओके इन मॅथ्यू चॅप्टर 23 देव तेंका सांगता तुम्ही अजा बार दुसऱ्यांचे गाताय आपण एक बोट देखून लावपा शकना म्हणटे फारिजेवान तो हें कोता न्हू कंडेम कोता वी गो टू दॅट मॅथ्यू चॅप्टर वाचीच न्हू तो बट जस्ट फॉर रेफरन्स पर्पज प्रेज गॉड हें ओतमीक कुड्डेपण कितको कितको हें जाता कळटा का तुमी कितसो समजताय तुमी ओतमीक कुड्डेपण स्पिरिच्युअल ब्लाइंडनेस व्हॉट डू यू अंडरस्टँड बाय दिस टर्म प्रेज गॉड उतरा समजिकायना ओय देवा ओळख ना ते ओळख ना येस ओळख दाखयल्या सुद्दां आमी ते सोतमान नाय लायक आत्मान नाही येस ओय करेक्ट कितें आमी आमगेलें घेन हाय आमगेलें लायक अनबावड ओय ऑन भारतांची आहाय ओके म्हणजे कायद्यान हें चलताय टू द टी लायक फॉलोईंग इट टू द टी बट इवन देन बींग द फॉलोवर्स ऑफ द लॉ ऑल्सो लायक ती केशे ती देवागे काकलूत आनी ती मसी ते एक्सेप्ट करपा हें जायना म्हणजे तूं कितको मेळो शकता तूं कोण तुका कितको तें जालें बरपण एक फावटी आमी आमगेले हितून दुसऱ्यान जेन्ना बरपण जाता ते कितको मेळो शकता तो काय मिसा हय वचना तो काय रोजार करना एशे कोन्न जाता न्हू आमकां प्रेज येस गॉड येस थँक यू जीसस सारकें हय प्रेज गॉड सो हिंग आमी मॅथ्यू चॅप्टर 23 सिस्टर प्रेज गॉड 23, sorry. या 23, verse. नो फूल चॅप्टर सिस्टर हांव फकत तो रेफरन्सा लागो हांव हें कोता तुमकां सांगता तुमी मागीर वाचल्यार जाता ओके प्रेज गॉड हिंगा जेसू तेंकां सगल्या एका म्हणजे जे लोक थिंगा एकठांय जाला आसता तेंक तो सांगता ओके तुमी फकत चोय एक वर्स वाचिता 4th वर्स वाचिता जोड आनी सोसू नजो तसली ओजी ते बांदतात आनी एरांच्या बुजांचेर घालतात पूण ती उबारूंक आपलें बोट लेगून लातीतशे ना ओके प्रेज गॉड लायतीतशे ना ओके सो जेजू म्हणटा फकत तुमी फकत कायद्यांचे द जेजू तेंच मोदें जो जेजू प्रॉमिस्ड मेसियास आसता तो तेंच मोदें उबो आसता बट दे आर नॉट एबल टू लूक एट हिम दे आर नॉट एबल टू सी हिम इन दॅट लायट की तो देवागे पूत मुनीस जायन संवसारा येयल म्हणून तेंगेले दोळे हितूले सामके हितून बोत्ताय कित्यान बोत्ताय तो हे युगाचो देव दॅट इज दॅट गॉड ऑफ दीस वर्ल्ड तो तेंगेले दोळे कुड्डी कोता तेंगे मोना कुड्डी कोता एंड वी सी दॅट इन जॉन chapter 3 verses 19 to 21 girl sister John chapter 3 verses 19 to 21 praise God जेजू बरो कोण सांगोतात praise God I just love this thing yes John chapter 3 verses 19 to 21 आणि हो आसा निवाडो
संवसारांत उजवाड आयलो पूण मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग केलो कित्याक तांची कर्तुबां नश्टी आसलीं खरेंच खोटेपण करतात तीं उजवाडाक कांटाळटात आनी आपलीं कर्तुबां कसलीं तीं कळोन येना जावंक उजवाडांत येनात पूण स्वता प्रमाणे चलतात तीं आपल्यो करण्यो देवाचे खुशे प्रमाणे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येतात Praise God. So beautiful, isn't it? Praise God. So कित म्हणटा आनी हो आसा निवाडो संवसारांत उजवाड आयलो जेजू येयलो संवसारांत उजवाड जेजू जावन आसा उजवाड ह्या संवसाराचो आनी जेजू म्हणटा संवसारांत उजवाड आयलो पूण मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग केलो कित्याक तांची कर्तुबां नश्टी आसलीं प्रेज गॉड बिकॉज देअर डीड्स वर इविल प्रेज गॉड ओके तेका लागोन ती उजवाडाकू नाकारतात कित्याक उजवाड येयले जाल्यार तेंगेली ती कर्तुब आहाय ती वायट कर्तूब आहाय ती दिश्टी पडटात सामकारा येतात ओके आचो ती सेमेरिटन बायल ओके ती सेमेरिटन बायल जेन्ना तेगे देवान ते ओडोक कोन्न दिली तेगे जिवितां कितें जाता तेन कितें केलें जेजू नाकारलो ना तेन जेजू स्विकारलो प्रेज गॉड आनी अशें म्हणटा स्वता प्रमाणे चलता ती आपल्यो कोडण्यो देवाचे कुशे प्रमाणे केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येतात प्रेज गॉड यू नो थँक्यू जीसस सो ती सेमेरिटन बायल कितें कोता ती उजवाड एक्सेप्ट कोता जेजू एक्सेप्ट कोता ती वचोन सगळ्यां परगोडटा ओके प्रेज गॉड आनी हिंगा जेन्ना तो कुड्ड्या ती नव्या नदर येता तेंक ते पोसना लायक एशको आनी कोण येन कितको करूं शकता लायक यू नो आमी हिंगा हाय आमको जायना आमको जालना आनी कोण कितको येवन कोन्न गेलो लायक यू नो लायक दॅट सो तेशको तेंगे ते प्रायड यू नो इवन द प्रायड इज द वन थिंग दॅट हार्डन्स द हार्ट you know spiritually to blind kota when you operate in pride praise god thank you jesus jenna gorponan choltai te dona okay you're not able to accept the other person you know like munche tuja own bores mun jenna to accept koru shekna praise god that time also you reject the truth so same way that thing exactly the same thing happened you know they rejected jesus praise god thank you jesus okay praise god yes thank you, Jesus. You know, Jenna, like, you know, as I was meditating on this, praise God, physical disability, like, amke kesle duyes ha, okite ha, no, like, kesle unipon ha, no, that will not stop us from entering heaven. Kondak amka sarga rospat ne amka adavpana, but ek atmik kuddepon ha, no, that can stop us, that will separate us from, you know, that will separate us from Jesus. That is, amkati, amkata soek, bond kotolo from going to heaven, isn't it? Do you all agree with this? Praise God, yes. ओ एक जेसू देखो मोठा न्हू एक तुगे तुक दोड पातका एक दोड पातो कोता तो दोड काड लायक यू नो एक हात पातो कोता लायक यू नो ते आहा न्हू एक reminded me that now. Yeah, because that will not stop you from entering heaven. ते तुका आडावपाना but ओतमी कुड्डे पण हे pride हे जे हा ते पातोक ते आमकां आडायतले from going into heaven. Praise God. And you know प्रेज गॉड हांव एका म्हणजे यू नो दोड्या उजवाड आसोन तरी आमी लायक यू नो फिजिकल डिसेबिलिटी ओके फिजिकल डिसेबिलिटी नो फिजिकल एबिलिटी लायक यू नो तुका दिसती पडटा न्हू दॅट इज डुईंग यू नो गुड इफ यू आर स्पिरिच्युअली इफ युअर आयज आर क्लोज्ड प्रेज गॉड न्हू ओतमीक तरी दोडे आमी धांपून रावली जाल्यार ही दुसती पडटे इस्त कांय उपकार ना न्हू कुड्डी लायक प्रेज गॉड ओय या ओतमीक ओय कोणाकू समजना जाल्यार म्हाका मातशें करया प्रेज गॉड वी आर ऑल लर्निंग प्रेज गॉड या यू नो दोडे आसोन एक पाट म्हणटा आमी दोडे आसोन कुड्डी म्हणून ते भाशेन ओके ओतमीक दोड्यान चोवप इज सो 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 इम्पॉर्टंट प्रेज गॉड आनी हे हांवें म्हगे जिवितां अनुभवलां प्रेज गॉड and that is why I'm able to share it with you all praise God okay thank you Jesus yes
Thank you, Jesus. Okay. So, a atmik कुड्डेपण हे कितको हे करू म्हणजे कितको हें करपा जाता लायक हाऊ वी कॅन चेंज दॅट फकत देवान ते आमच्या देवान ओन्ली द लॉर्ड कॅन ब्रिंग दॅट चेंज इन अस ओन्ली द लॉर्ड कॅन ब्रेक दॅट देवानू ते फकत आमगेले हे ओतमीक दोळे उगडपा शकता फकत देव एंड इफ वी अलाव गॉड टू डू इट इफ वी अलाव गॉड टू डू इट प्रेज गॉड आम्ही एक हें घेया स्क्रिप्चर घेया ओके प्रेज गॉड थँक यू जीसस ओके सो दोड्या इस्त न्हू लायक दोड्यांची म्हूण न्हू दोड्यांची म्हूण न्हू बट फिजिकल डिसेबिलिटी न्हू एक एक पाट वखदान बी क्युअर करपा शकता आमी ओय की ना वखद घेवन आमच्या आमगे जिवितान बरपण हाडपा जाता बट स्पिरिच्युअली डेड ओन्ली जीसस ओन्ली गॉड कॅन मेक देम अलाइव एंड वी सी दॅट इन Ezekiel chapter 36 verses 25 and 26. Only Jesus can, only God can do that for us. Praise God. Thank you, Jesus. Because Sorry, sister, is Ezekiel? yeah, Sorry? Ezekiel 36 verses 25 and 26. ओके सो आतां मुटा चोय म्हणजे ओतमी आमगे कुडी वाटेन आमच्यान इलाज घेवपा जाता कळ्ळें तुका तेका क्युअर आहा बट आमगेले स्पिरिच्युअल दुयेंसाको फकत देवाच्यानू हें करपा जाता आनी ते आमी वाचताय आम आतां 26 आनी 27 वर्सान प्रेज गॉड थँक यू जीसस कित्याक तेका न्हू काळजां बदलनी जायी ओके दॅट ते हार्डन हार्ट हा तेका इलाज ना तेका ओकोद ना हार्डन हार्टा ओन्ली गॉड कॅन चेंज दॅट हार्डन हार्ट ओके वी रीड दॅट नाव प्रेज गॉड वाच सिस्टर 26 आनी 25 and How? 26 26, 27 or 25? 26 sister तेन्ना शुद्ध नितळ उदक तुमचेर वारोयतलो आनी तुमी शुद्ध नितळ जातोल्यांत सगळ्या तुमच्या मेळेपणांतली आनी मुर्तींक लागून तुमकां लागलोल्या घराण्यांतली हांव तुमकां शुद्ध करतलो हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो आनी तुमचे भितर एक नवो आत्मो घालतलो तुमच्या आंगांतले तुमचे फातराचें काळीज हांव कोचोवन काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो Praise God. Thank you, Jesus. आणि हेंच घेन जेजू तेंच मध्ये येयलोलो बट तेमी तेका नाकारलो ओके प्रेज गॉड जेजू मोठा हिंगा ओके तेन्ना शुद्ध नितळ उदक तुमचेर वारोयतलो आनी तुमी शुद्ध नितळ जातल्या दिस इज नॉट अबाउट द फिजिकल वॉटर हें आमी उदक चोयताय तें उदक न्हू हें कित्याक हें कित म्हणटा मागीर उपरांत कित म्हणटा सगल्या तुमच्या मेळ्ळेपणांतली आनी मुर्तींक लागून तुमकां लागलोल्या घराण्यांतली हांव तुमकां शुद्ध नितळ करतलो ओके सो हें उदक जॉन 15:3 कित म्हणटा हांव उलयलां ते उतरांतल्यान तुमी नितळ जाले सो दीस उदक इज द वर्ड ऑफ गॉड ओके जेन्ना आमी जायत पाट आमी ते एग्जाम्पल घेयला एक मेडे उदका बालदी आमी जेन्ना नितळ उदका टेपाको दोताय तेदो कितें जाता उदक पोण ते मेडपण हा तें क्लीन जाता ते भाशेन देवाचें उतर आमकां मेळ्ळेपणांतली नितळ कोता आनी जेजू कितें म्हणटा हांव तुमकां एक नवें काळीज दितलो ओन्ली गॉड कॅन चेंज दॅट हार्डन हार्ट ओन्ली गॉड कॅन डू दॅट प्रेज गॉड ओके एंड थ्रू हीज रिटन वर्ड ऑफ गॉड प्रेज गॉड ओके सो देव म्हणटा हांव तुका एक न्यू काळीज दितलो ओके जे तुमगे फातरा काळीज हा ते हांव कोंचोवन काडटलो कोंचोवन म्हळ्यार सारकी हें कोन्न काडटलो ओके लायक कोंचोयताय म्हणटा न्हू एशें कोन्न बारीक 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 हें कोन्न न्हू प्रेज गॉड ओके डिझायन कोंचोवन लायक इट्स दॅट दीस न्हू सिस्टर प्रेज गॉड या ते कोरांतून काडटाय म्हणटाय ते ओय भाशेन. प्रेज गॉड ते भाशेचो काय बरी उतरां कोंचोन काडटलो आनी तुमकां एक मासाचें काळीज दितलो सो दीस इज वन वे वेरीन वी कॅन ते स्पिरिच्युअल हा चोय ब्लायंडनस हा चोय ते आमच्यान काडपा जाता बाय प्रेईंग टू गॉड ओके की देवा तूं आमगे काळजाची बदलणी तूं कर प्रेज गॉड ओके आनी देव आपल्यागे उतरांतल्यान ती बदलणी करूं शकता
Praise God. Thank you, Jesus. Okay. Another way spiritual otmik kudde ponane kahe ha mutte when we do not have the knowledge of the word of God. Okay. Hosea 4:6 says, no, that lack of knowledge destroys my people are destroyed because of lack of knowledge. जेन्ना आमकां उतराची सारकी ओळख ना ते दोनाय आमी ते स्पिरिच्युअली ब्लाइंडेड जाता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. ओके. आता आमी पयलीं कितें आसलोले जुदेव लोक सॅमॅरिटन पेगन जेंटायल्स ते आसलोले. आतां तेश कोण हा ना. आतां आमी इदर सेव्ड और अनसेव्ड पीपल. नो, either we are saved by God or we fall under that unsaved category. आणि कसली कॅटेगरी ना आमची मध्ये न्हू. आमी कोण जुदेव जेंटायल बी कोण नाही. आमी सगळी एक देवा गेली आता. प्रेज गॉड. इदर वी आर सेव्ड और अनसेव्ड. बट इवन दो वी आर सेव्ड म्हणजे आमी इवन दो वी आर बॉर्न अगेन आमकांय बी जायत पाट जाते न्हू ओत्मीक कुड्डेपण येता न्हू. प्रेज गॉड. Praise God. Yes. Yes. एवरी टाइम लायक इवन दो आमी जायत आमगे जिविता मिलाग्री चोयले तोरूय कितें एक न्यू कितें येयलें पोतून लायक वी टेंड टू गेट इन टू अनबिलीफ. इजंट इट? लायक हें जातोलें तें इलें बारीकशें म्हूण तें जालोलें हें मोट्टें जाला. समथींग लायक दॅट. आर यू ऑल एबल टू रिलेट? प्रेज गॉड. Yes, yes, yes. Praise God. Yes. प्रेज गॉड. म्हाका देखून जात म्हाका जाता म्हूण हांव सांगोता. कळ्ळें तुका? Praise हे Jesus. फावटी स्वता की हात दुखतालो रोजार केले आत बरो जालो. पांय दुखतालो रोजार केले पांय बरो जालो. बट हें कितको बरो जातोलें सगलीं दोतरान सांगिला एशें तेशें म्हूण सांगिला. लायक यू फील दॅट that this is a big thing that is come in your life. Praise एक God. फावट आमकां जाता न्हू तेश कोन्न म्हाका Yes, yes. जातोलें. एंड आय वॉज फिलींग लायक हें गोडे जावपा ना. तें बारीक म्हूण ती जाल्लीं कामां देवान मुगे Yeah, केलोलीं yeah. कामां. हें मोट्टेलें हें कितको जातोलें हितून जायती हें हा म्हणजे जायती वायट जालो हा. हें कितको Oh, बरो जातोलें. We tend to get into all this, isn't it? praise Praise God. God. Yes. Thank you, Jesus. Yes. Thank you, Jesus. So how do we overcome this? आम्ही हे कितको ओवरकम करू शकताय जेन्ना आमी देवागे उतरान रिगून रावताय ते धोरणा. रिगून रावप म्हणल्यार कितको न्हू देवागे उतर आयकोन शिकोन वाचून तें उतर आमगे दिसा दिसपोटी पाडून तें उतर आमी दुसऱ्यांको शेअर कोन. ओके. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. ओके. Thank you, Jesus. So, anek म्हणल्यार as I was doing this, it reminded me of Elisha. Elisha ge no ek asata attendant. You put that, sister. 2 Kings chapter 6 verses 15 to 17. 2 Kings. राजाचे दुसरे पुस्तक होय. Praise God. Okay, thank you, Jesus. So, hoy 2 Kings chapter 6. Praise God. Verses 15 to 17. Okay. Enkaल्या हांव सांगता. So, praise God. इंगा एक एलिशा म्हूण एक प्रवादी आसता आनी तेगेलो एक मनीस आसता. ओके. तेगे हेल्पर अटेंडंट म्हूण दिलो हा थिंगा. प्रेज गॉड. ओके. सो तो एक दीस उठोता आनी तो कितें चोयता? तो चोयता की जायती आर्मी येयलो हा तेंका आक्रमण करपा तेगे मास्टरा. ओके. तेंची आक्रमण करपा जायत येयलो हा म्हूण. आनी तो येता आनी तेगे एका मास्टराक सांगता मास्टर आतां कितें जातोलें. आनी तो म्हणटा तो रोजार कोता की तो तेका सांगता ते येयले तेज्याहून चड लोक आमको हा म्हणटा. तो म्हणटा कितको न्हू. आनी तो म्हणटा मागीर प्रे कोता देवा सांगता तेगे ओत्मीक दोळ उगोत कोर म्हूण. आनी जेन्ना तेगे ओत्मीक दोळ उगोत कोता तेन्ना तेका देवागेली फॉज दिसती पडटा. वी रीड दॅट नाव. वर्सेस 15 to 17, सिस्टर. प्रेज गॉड. दुसऱ्या दिसा एलिशा भोव सकाळीं उठलो आनी भायर सरलो आनी घोडेस्वर आनी सैनिकांनी वेदो घातलेलो आसा तो पळयलो. ताच्या सेवकान म्हळें, दोनया आतां आमी कितें करपाचें? ताणें जबाब दिलो, भिये नाका, तांचे परस आमचे बाजूक ओदीक आसात. आनी एलिशान मागणें केलें. सर्वेस्परा ताचे दोळे उगड आनी ताणें पळोवचें कोर. सर्वेस्परान सेवकाचे दोळे उगडले आनी ताणें एलिशा भोंवतणी रागिश्ट घोडे आनी घोडेस्वर पळयले.
Praise God. Thank you, Jesus. But in the natural, ते फकत दोगूच जाल्ले. But ते जेन्ना तेगे ओत्मीक दोड उगत जाताय, तेन्ना तेका जायती फर्स्ट दिसती पडटा. More than the people who are come to attack. So same way, जेन्ना आमगे जिविता, okay, for example, आमगे जिविता केसले अदृश्ट येवं, okay, जेन्ना like for example, आमगे कुडी केसली हे हा दुयेंस हा, आनी तुका सगली तुका वायट दिसती पडटा. तू जेन्ना तो स्कॅनिंग कोता ओ MRI कोता CT स्कॅन कोता केसले तू स्कॅनिंग कोता कितें रिपोर्ट कोता ते सारके बॅड रिपोर्ट तुका मेळटा. ओके, दोतोर तुका सगली नेगेटिव्ह उतर सांगता आनी तुगे कुडीनूय तुका ती सिम्टम्स दिसती पडटाय. ओके, विथ युअर फिजिकल आयज यू सी ऑल दीस थिंग्स हॅपनिंग अराउंड यू. जे भाशी इन द नॅचरल तेंकां ते सगली सैनीक दिसती पडले तेंचे आक्रमण करपा येयले म्हूण. बट जेन्ना एलिशान प्रे केल्यान देवा सांगिल्ले देवा ओत्मीक दोड उगत कर. सो in the spiritual they saw more people, more army than those people who came to attack them. So same way, when we turn to God, God gives us the promises. God shows us, God leads us to those promises where he says that he is कोंकणी सांग बाय. जेन्ना जेन्ना आमके सगली कुडींत हांव मुगलें एग्जांपल घेवन सांगता. जेन्ना म्हाका दिश्टी पडटा की दोतोर स्कॅन केले ते रिपोर्ट सगली वायट, दोतोर उलोयत तें सगली वायट. ओके, मुगे कुडी सिम्टम्स दिसती पडटाय ते सगली वायट. बट जेन्ना आय टर्न टू गॉड, देव आनी हांव जेन्ना देवा उल माता तेन्ना देव म्हाका सगली प्रॉमिसीस दाखयता अर्गान अबाउट जेसू. बरयलाय ती. ओके, and which are कित्याक संवसारी रिपोर्ट दोतरांगी रिपोर्ट दे आर फॅक्ट्स, बट जो देव म्हाका सांगता दॅट इज द ट्रूथ, द अल्टिमेट ट्रूथ, एंड दॅट्स इट पिरियड. थिंगांनी आनी कांय ना. Praise That God. is the truth of God. Okay, that I am healed by his stripes, his wounds, by the cross, by what जेजून जे हुरसार केला तेचे हांव म्हाका पेकोणी ऑलरेडी मेळ्ळी. पिरियड. आनी थिंग कांय ना. ओके, प्रेज गॉड. सो जेन्ना Thank आमगे you, ओत्मीक Jesus. दोड उगत जाताय तेन्ना आमकां देवागेलें बरपण दिसती पडटा. द प्रॉमिसीस ऑफ गॉड. प्रेज गॉड. सजमताय तुमी. Woy, प्रेज woy, woy, woy. Praise God. Jesus. Beautiful, Yes. Fatima. येस. सो आमी गरज आमगेले फकत ओत्मीक दोड उगत करपा, ओत्मीक दोड उगडून दवरपा. आनी ते फकत आमच्यान फकत देवानू करपा जाता थ्रू आनी देवान ते ऑलरेडी कोण दाखयलो आहा थ्रू हीज रिटन वर्ड ऑफ गॉड. ओनली वी हॅव टू ओपन आवर आयज टू द रिटन वर्ड ऑफ गॉड. प्रेज गॉड. ओके, थँक यू Praise God. जीसस. कित्याक न्हू, जेजू तो उजवाड, आनी उजवाडान तूं आमकां सगळें दिसती पडटा. कितें सारकें क्रिस्टल क्लियर दिसती पडटा इन द लायट. Okay, and who is the light? Jesus is that light. The word of God is a light, is a lamp unto our feet and a light to our path. फकत उजवाड आमकां सगळी देवागे बरपण आमकां दाखयता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. ओके, आनी एक एग्जांपल हा. जेन्ना ते जेजू मोन ते दोग आपोस्ल ते एमासा वयताय, चलोन बाटेन ते वयताय आनी तेन्ना तांकां जेजू भेटता. आनी जेन्ना तेंका जेजू भेटता, जेजू तांकां उलयता तेन्ना तेंगे न्हू दोळ्यांचे हे येता. म्हणजे ते ओळखूंक पावनाय, बट तेंगे काडीज लासोता. देवागे उतरान ते तेंगे काडीज लासोता. आनी मागीर ते तेका जेवणा राव म्हूण सांगताय. ओके, जेजू. आनी जेन्ना जेजू ब्रेड मोडटा, ओके, उंडो मोडटा तेन्ना तेंगेले दोळ्यां वयली ती साय वयता आनी ते तेन्ना जेजू अडकोताय. प्रेज गॉड. ओके, तुम आयकिला आसता हे. प्रेज गॉड. थँक यू Praise जीसस. God. So yes, Thank you, so Jesus. Jesus is that light. Jesu to uzwad. Only Jesus is that light, and in that light we are able to see things clearly. Praise God. Uzwad na kadokan santay ami. Oy ki na. Even in Woy. our own house, if we don't put on the light, what happens? We are all in the darkness. The dark, So, yes. yes, and Jesus is that only light. When we switch on that light, everything is crystal clear. Praise God. आमगे जिविता देखो. Okay, praise God. Thank you, Jesus. So, ओतमी कुड्डेपण अनेक हा. Praise God. Okay, by putting on the glasses of faith. Praise God. This really touched me. Praise God. Woy, तें सांग आमकां. Yes, putting on the glasses of faith. Okay, praise God. Thank you, Jesus. Faith, बार्थ म्हळ्यार कितें?
We know that भावार्थ म्हणल्यार कितें Hebrews 11 sister गाली Hebrews 11:1 praise God. Jesus. Thank you, Holy Spirit. बरें तेच्या पयलीं न्हू प्रेज गॉड ओके सो आमी जायतीं जाणां आमी ग्लासेस यूज कोत्ताय न्हू आमी कित्याक यूज कोत्ताय ते ग्लासेस एक्स्ट्रा आमकां दोळे आसून थोडी ओकल घाताय न्हू आमी ओकल घाता आमी कित्याक ओकल घाताय सारकी दिसते होय होय कित्याक आमगे एक पाट विजन ब्लरी आसता ओके बोगले दिसती पडना पयस दिसती पडना देर आर मेनी इश्यूज बिकॉज ऑफ वीच वी पुट ऑन आ ग्लासेस ओके आनी ते ग्लासेस आमगेले उमके लायक तुगे कितें प्रॉब्लम आहा तेच पडबोणे ते तुका करून तयार करून दिताय कित्याक एक ग्लासेस तुज्यान कोणाच्यान यूज करपा जायना अकॉर्डिंग टू युअर सिट्युएशन जे तुगे सिट्युएशन आहा पळय तेच प्रमाणे ते तुका तयार कोत्ताय ते ग्लासेस रेडी कोत्ताय आनी मागीर तूं ते यूज कोत्ता कोण कोणागेले दुसऱ्यांगे यूज करपा जायनाय बट दीस ग्लासेस ऑफ फेथ इज द सेम फॉर एवरी वन कित्याक आमकां सेम मेजर ऑफ फेथ दिलो हा देवान सगळ्यांक Amen. होय की ना Amen. येस Yes. सो this is the same this glasses of faith is same for all फकत आमी घालपाकू आमी ते हें करपाचें घालपाकू आमी चूज करपाचें प्रेज गॉड थँक्यू जीसस ओके आमी ते वाचया हिब्रूज 11:1 तोर भावार्थ म्हणजे कितें देवान बसयल्ल्या दानांची आमी वाट पळयतना भावार्थ आमकां ह्या बोरवाशांत थीर दवरता आनी आमकां दिश्टी पडोनात त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता प्रेज गॉड थँक्यू जीसस सो बात कित कोता आमकां दिश्टी पडोनात त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण होच भावार्थ आमकां परिपूर्ण खात्री दिता प्रेज गॉड ओके सो दिश्टी पडोना त्यो वस्तू चोवपा आमकां भावार्थ जायो प्रेज गॉड ओके आनी हो भावार्थ देवान सगळ्यांक इक्वल दिलो आहा कोणा उण भावार्थ आनी कोणा चड भावार्थ दिलो ना सेम मेजर ऑफ फेथ अकॉर्डिंग टू रोमन्स 12:3 प्रेज गॉड ओके सो वी आर ऑल ब्लेस्ड विथ द सेम measure of faith praise god okay जे भाशी आमी आमगे जे भाशी आमगेले फिजिकल दोड्या कितें प्रॉब्लेम आसल्या तेच प्रमाणे आमी ओकल कोत्ताय न्हू आमी ते तयार करपा दिताय आनी अकॉर्डिंगली आमी तें घाताय ओके सो ते भाशेन स्पिरिच्युअली कितें आसता कोणा भिरांत आसता कोणा यू नो spiritual blindness could be like you know कोणा दुबाव आसता कोणा एंजायटी आसता कोणा वरी आसता न्हू praise god Right. so तुमगे कसले प्रॉब्लेम जावं you put on the glasses of faith that is same for everyone तुगे situation कसले आसो कसले प्रॉब्लेम आसो it may be an infirmity it may be anything any lie of the enemy you put on the glasses of faith कित्याक faith आनी faith भावार्थ कित म्हूण दिलो आहा हिंगा दिश्टी पडोनात त्यो वस्तू खरेंच आसात म्हूण ह्यो वस्तू हुंय हाय दिश्टी पडनाय त्यो वस्तू हुंय हाय आत्मिक रेल्मांत ओय आनी ते आत्मीक रेल्म आहा म्हूण आमकां एविडन्स कितें द वर्ड ऑफ गॉड द रिटन वर्ड ऑफ गॉड ह्यो सगल्यो वस्तू देवागे उतरान आहाय ओके सो यू हॅव टू ओनली put on the glasses of faith and believe hold on to those promises hold on to that word praise god okay जे उतरान बरयलो हा ते तू बार्थ कितको येता आयकून येता न्हू faith Romans 10:17 says faith comes by hearing girl sister praise god Yes. Yeah, praise God. Thank you, Jesus. Hmm. 17 no? Yeah, yes, sister. म्हणटोच क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो आनी तो कानार पडून भावार्थ उत्पन्न जावचो Praise God. So, बात कितको उत्पन्न जाता क्रिस्तागे संदेश कानार पडोन Praise God. Okay. And क्रिस्तागे संदेश is the written word of God.
ओके प्रेज गॉड सो हे सगळे दिश्टी पडना त्यो वस्तू सगल्यो देवागे उतरान बरयलो हाय आणि ते जेन्ना आमी उतर आमी घेताय एंड when we look in through the glasses of faith जेन्ना आमी आमगे फिजिकल दोड्यान दिसती पडटे न्हू आत्मीक दोड्यांनी ओके when we hold on to that written word of God when we confess it out of our mouth praise God you know those things come to pass आणि हो भावार्थ उत्पन्न जायन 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 जे तुगे जिविता जे हे हा कितें हा जे कितें प्रॉब्लम हा कितें माउंटन हा तो सगलो कोसडोन वयता प्रेज गॉड ओके थँक यू जीसस जेन्ना आमी हे भावार्था नोदरेन जेन्ना आमी हे उतर हें कोताय तेदोना प्रेज गॉड कन्फेस कोताय तेदोना सजमोता न्हू प्रेज गॉड वय वय क्रिस्ताचो संदेश कानार पडचो आणि तो कानार पडून पडून प्रेज गॉड ओके सो जेन्ना आमी ते उतर आमगे तोंडांतल्यान उच्चारताय ओके बिकॉज इट्स ओनली अबाउट बिलिव्हिंग इन युअर हार्ट अँड कन्फेसिंग विथ युअर माउथ प्रेज गॉड and you see the wonders of God ते देवागे मोहिमा तुमकां दिश्टी पडटली प्रेज गॉड ते उतर हुंय भायर पडना ते उतर तुका भावार्थ उत्पन्न जाता तुगे भावार्थ गोड जाता न्हू भावार्थ तुगेले जिविता आहा तितले तुगेले सगळे जे वायट आहा तितले तुगेले साफ जायन वयता प्रेज गॉड थँक यू जीसस ओके सो एक क्लासीक एग्जाम्पल आमी सगळी ते जाणाय बट आमी पोत्तून आमी तेजे हें कोरया नियाड कोरया अब्राहमान कित केलो जेन्ना अब्राहमा देवान प्रॉमिस केलोले तेदो अब्राहमा इन द नॅचरल कित दिसती पडटाले तेगे एज जी एडवान्स जाताली when God promised Abraham that he is going to be the father of many nations तेको कितें आहलोले तो यंग आहलोलो ना ना तो he was at the age of 75 आणि Yes. देवान ते कितको तेका ग्लासेस ऑफ फेथ केले तेका दिले by showing him the stars in the sky and the sand on the seashore Praise God. दाखयली न्हू Yes. तेका भायर हाडून तो जेन्ना तेगे तोंबू भितो आहलोलो ते तोंबूत तेका भायर हाडलो देवान आनी तेका दाखयलें चोय मोडबार नोकेत्रां हाय तितुल्ली तुका मेजू जाताय जाल्यार मेज म्हूण ती तेच हितुल्ली तुगेली सोसोत जातो म्हूण आनी अब्राहमान कित केलें अब्राहमान ते नाकारलें देवान सांगलो ना ही पुट ऑन हीज ग्लासेस ऑफ फेथ आनी भारताच्या दोड्यान तेणें चोयलें होरें आपण बापूय म्हूण Praise God. And that came to pass in his life. It's not easy, but we have to make because there are utra bairani kaina to borpon adpa. Our It country. is only in the written word of God. And that I have seen in my life. In je unbola te tum sangota. Praise God. Praise God. Only the word of God has the power. Anito the power de namka diloha. Praise Thank God. Usa korpa. Thank you, Jesus. Okay, and another thing is that by speaking only faith-filled words, फकत भारताची उतरां उलोयन आनी कांय उलोवप ना जे दिश्टी पडटा ते उलोयन फायदो ना तेच्यान तुका कांय बरपण जायना बट ओनली स्पीकिंग द वर्ड ऑफ गॉड देवागेले उतर तुज तोंडाचेर सदां आसपा जाय जोशुआ 1:8 सिस्टर प्रेज गॉड थँक यू जीसस Joshua 1:8. Oir hand. समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओंठाचेर आसूं सगळें बरयलोलें आसा तें वेवसायान सांबाळचे खातीर दीस आनी रात ताचेर नियाळ कोर तेन्ना सगळीं तुजीं कामां शार्ती पावतलीं आनी तुका येस मेळटलें Praise Jesus. God. Thank you, Jesus. So, a medpa kit korpaze somortiche pustok. That is the written word of God. Sodans amge ontancher asu. Praise God. Ani anek bor ha kite white somos eile tondantlan. We are able to cancel it. Isn't it? In the name of Amen. Jesus, amchante cancel korpata.
प्रेज गॉड कित्याक सगल्यो गो ते जायना कित्याक यू नो वेन थिंग्स डोंट गो जेन्ना आमगे जिविता एशे को आमकां जाय ते भाशी जायना एक एक पाटी मातशें हें जाता वयर सकयल जाता हांव सजमोता कित्याक म्हाकाय जाता सो प्रेज गॉड सो तेदोन तुका देवान एक अधिकारूय दिलो आहा ऑथॉरिटी दिलो आहा ते उतर कॅन्सील करपाची रॉंग उतर तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरलो कोणाचे तोंडांतल्यान भायर सरलो तुजे अगेन्स्ट सो यू कॅन कॅन्सील देम बट आमी स्ट्रायव करपा जाय आमी प्रयत्न करपा जाय की देवागे उतरूच आमगे तोंडांतल्यान भायर सरपा ओके प्रेज गॉड आनी तें जेन्ना तूं ते उतर तुज्या तोंडांतल्यान आसतलें आनी तूं तें वेवसायान सांबाळटलो तेदोणा तुका येस मेळटलो आनी आनी तुजी सगलीं कामां शार्ती पावतलीं आनी तुका येस मेळटलें प्रेज गॉड सो ते सगलीं आनी कोणा कडेन दिलो ना देवान तें तुकोडे दिलां तुकोन मुको दिला प्रेज गॉड ओके ईच वन हॅज दॅट इन देम ओके तो चॉयस आमको हा ते करपा ओ ना करपा praise God to accept or to reject is with us to each one of us okay praise God thank you Jesus आणि आम्ही ते sister go back to that John chapter 9 praise God आणि हिंगा आमी चोयताय की देवान फकत ते भुरग्या गेले फकत दोळे फिजिकल दोळे उगत करू नये तेक फकत इस्ती दिवं ना बट तेक स्पिरिच्युअली सायट दिली देवान Isn't it? We see that in John chapter 9 verses 35 to 38, sister. Praise Sister, God. Sorry, Fatima, can I just interrupt? Yes, In, sister. you said 8, right? Read 9. 9 कित सांगत तेंचोय. तुका हुस्कोता येता. तुका होय. भिरांत येता. Mm. ते दोन उत्तर कित सांगता. पोलिश्ड आणि थीर गोट रावंक. हांवें तुका सांगूंक ना. Have I not commanded you to be strong and courageous? So देव आमकां अधिकार कित म्हणटाय तेका ऑथॉरिटी Mm. कित म्हणटाय तेका कमांड वॉट इज कमांड कॉल्ड म्हणजे ऑर्डर दिता इन्स्ट्रक्शन दिता भिरांती विने आनी काळजीदारपणान राव कित्याक तूं वेता थंयसर सर्वेस्पर देव तुजे सवे आसा तूं दोतोरागे गेलो ते रिपोर्ट हाडटास तो सर्वेस्पर तुजे बरोबर आहा तुका भिरांत येता सर्वेस्पर तुज भितर येता तुका आनी कोण कित सांगता सर्वेस्पर तुजे बारबो तें उतर आयकता आनी कॅन्सील कर मुगे उतर उलय म्हणटा Yeah, praise God. Yes, So sister. I just thought before she changes this. Yes, sister. So true, sister. Praise God. Thank you, Jesus. आणि हे उतर आमकडे पवित्र आत्मा आमकां रिमाइंड कोता आमकां उगडास कोता तुका देवान सांगलो ना तू गोट रावपा न्ही तू कित्याक Yeah. लायक तूं कित्याक भिता म्हणल्या भाशेन. या प्रेज गॉड Praise थँक यू God. जीसस कित्याक तो सैतान न्हू रावता तुका ती तेगेले ती लायस तेगे फोटी हाय तो तुगे भितो हाडपा तो सारको ही इज लायक वर्किंग Yes, yes. Exactly, yes. हय तो कोता बट यू नो प्रेज गॉड जीसस इज He ऑसम is just awesome, yes. प्रेज गॉड सिस्टर आणि घाता हुंय- हय प्रेज गॉड जॉन चॅप्टर 9 verses 35 to 38 and you know Holy Spirit and magte as I was doing this Holy Spirit and magudas kelo ध्यान फकत तेगेले दोडे उगत केले तेगे ओतमिकूय दोड उगत केले आपण कोण तो तेका उडकून दिल म्हण देवान तेका प्रेज गॉड yes, सो तेका praise उडकून God. दिता आपण कोण तो हुंयान आणि तो तो फ्लावी. प्रेज गॉड must be it's, this breaking up for her praise God Thank Jesus. thank you Jesus All okay right. Book आहले वाच पळय. ओय हांव वाचितां तांणी ताका भायर घालो म्हूण जेजूच्या कानार पडले आनी ताका तो मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें तूं मनशाच्या पुताचेर भावार दवरताय ताणें परतून जाप दिली सायबा हांवें ताचेर भावार तेवूंक तो कोण तो म्हाका सांग जेजून म्हणलें तुवें ताका देखलाय आनी तुजे लागीं उलयता तोच तो ताणें म्हणलें सायबा हांव बाबार दवरतां आनी पांयां पडून ताणें जेजूक नमस्कार केलो प्रेज गॉड चोय तो तेका आपल्यागे जेजूको तो एक्सेप्ट कोता आपल्यागे सोमी दोनी आनी सोडवणदार म्हूण तो तेका पांयां पडून ताका
जेजूक ताणे नमस्कार केलो. प्रेज गॉड. सो देवान जेजून तेगेले स्पिरिच्युअली आयज उगत केले, आत्मीक दोळे उगत केले आनी तेका दाखोवन दिला पण कोण तो. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. Praise God. So this was my small sharing. तुमको कोणाको कितें प्रश्न हा, कोणाको कितें करेक्शन हा, praise God. सांगे. Praise. Praise God. Thank you, Jesus. समजला कोणाक क्वेश्चन हा कितें? होय कितें? Praise God. कोणाक कितें ऍड करपाचें? Praise God. Very beautiful topic, Fatima. And आमगेले even आमी देवागे उतरां आसतो पासून आमकां आत्मीक कुड्डेपण येता. होय. आत्मीक कुड्डेपण येता. आमी उतरां आसून पासून केदो कुड्डेपण येता, केन्ना आमचे टेस्ट येता, ट्रायल. तेदो कितें जाता, आमगे देव येदो जाता आनी आमगे प्रॉब्लेम वाडलो जाता. Isn't it? Yes, sister. दोतोरा बोगले गेलो, इतू दूख जाता, इतू म्हाका त्रास जाताय आनी दोतोर इतुलो वायट न्यूज दिता. सो कितें जाता, दोतोरागे आवाज व्हडलो जाता, देवागे व्हडलो जाता. Praise God. सो मागीर बिकॉज ऑफ दॅट आत्मीक कुड्डेपण येता. पूण पोत्तून लायक यू रायटली सेड, पोत्तून वचून ते देवागे उतर आमी ग्रास्प केलो, ते आमच्या मनाची नोसोनी जाता. Praise God. Amen. And forget about everything, and we know that we belong only to one God, and God loves us so much, and God is mightier and bigger than everything else. Amen, sister. Then Praise our God. mind is being renewed. Mm. Otherwise, आमी चोय आतां तूं सांगत ते भाशेन एकलें आतां तूं येयलें रिपोर्ट घेवन येयलें आनी कोण ना सांगपाक, कोणा उलोवपा ना, ठाट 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 करून तो तुका उलयत रावता मनीस. चोय आतां दोतोरान कितें सांगिल्लें तें चोय, आनी हें जालें तें चोय, तुगे सारकें जालें ना, तुगे हें जालें ना, तुगे तें जालें ना, तुका तें दीस जालोलें, तुका हें जालोलें, टेन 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 करून उलयता. आनी कोण उलयतलो? इट्स बेटर you put something in your ears, listen to God's word, or open your mouth and keep speaking the word of God. Amen. And what happens, like John 15:3 says, आपण उलयले ते उतरान तूं निवड जाल म्हणटा. आपणागे उतरा वरवीं तूं निवड जाला. सगळे आमगेले निवड जाता तेगे उतर आमी आयकिल्लें म्हणटरी. आतां ती हांव म्हगे पेशंटा खबर सांगता चोय. हांव कांय करना, हांव उतर उलयतां आनी हांव तिगे तोंडाचे ग्लोरी चोयतां. How she is shining and how that word of God shines in our life. And आमी तें घेवन भोंवताय. आतां एलिझान काबर सांगिल्लें, she never misses an opportunity. थिंगेला मागीर हाल्यानी रावपाना, आजी कोत्तां. आनी मोनाची दुसऱ्यागे मोनाची नोसोनी जाता, दुसऱ्यागे जिवीत बदलता. आनी आमकां कितू बरें दिसता, देव आमकां ते जाग्यार घालता म्हणून. देव आमचे सो मनशान थिंग उजार कोता म्हणून. Isn't that beautiful? Yes, And sister. God is so mighty. And ते सगळे प्रॉब्लेम येदेशी पूण तो येता आनी व्हडलो कोत्ता तो चोर येता. Very beautifully said, Fatima. And really, when you experience it, you know that Yes. even though you are rooted and marinated in the word, you can be blind. Yes. And you can see nothing but your problem. Praise God. Isn't it? Yes, sister. Praise God. Yes. Thank you, Jesus. आणि And संवसारी कितली उतर तू सांग, बट जेन्ना तू देवागे उतर सांगता ते भाशी ते बायले ग्लो येचोय सिस्टर, ते भाशी आमगेले जिविता उजवाड जाता. प्रेज गॉड, यू नो, विथ द येस. Yes, and see, ती बायल Samaritan, ती उदकाको गेली, ती बायको येली. That example that you gave, right? So, Jesus knew that he had an appointment with her. Praise God. Jesus is God. He knew he was going to meet her. And then when he opened up, he gave her stories one by one. Togli sangile. So how did she feel? She was blind, but she could see. He opened her spiritual eyes, saying, I know everything about you. Yes, God. And not only that, he didn't discriminate her. He didn't condemn her. He loved her. He opened her heart. Yes. And look what she did. तें उतर मेळ्ळो तशें ती घेवन कितें केलें तेंचोय. तें आख्खें संवसार हाडलो. ती मनशां आमी, ते बायको आमी हाय, आमचे भितर तें जिवें उदो आहा. जिवें उदो आमचे भितर आहा. पूण तें आमी घालूं जाय ती बालदी आनी काडपा जाय. दिसती पडपा जाय, आमगे दोड उक्के जावपा जाय.
सिस्टर Praise फातिमा God. ऐकू येता मी होय होय सारखे ऐकू येता फ्लावी. ओके ना हांव लॉग ऑफ जालें तें आज सिस्टरीन जेदों तें स्टार्ट केलें शेअरिंग आनी तें कुड्डे मनशागे तेणें गायलें स्क्रिप्चर आज तेच क्लासी हांव सांगतालें की हांवें म्हगे घोवायकी दिली आनी थिंग ती एक आमकां शिकोय ती इन्स्ट्रक्टरान सांगिल्लें कित्याक तेगे घोवाक तें दुयेंस आसलें आनीक तेदो हूंय जेदो दुयेंस जालें तेदो हूंय सगळीं शेजार म्हणून लागून हूंय तेंगे डिस्कशन जालें की तुमगे हेणें आदल्यांनी पातकूंक केल्याय म्हूण हें जालें म्हूण तेंय ओतमी कुड्डें पडनो नाव इन्स्टेड ऑफ गिवींग देम होप तेंकां की आमगे जेजू आहा तुका भिवपा गरज ना थिंग डिस्कशन जालें हूंय की तुगे घोवाक आदल्यान कितें पातकूंक केल्लीं आसतलीं तेक लागोन जालें म्हूण सो तेदोणा हांवें म्हाका हेज उगडास येयलो आनी हांवें तेंका सांगिल्ली हेजे उगडास केलो हे कुड्डे जेजू तेंका समजायता की तो मनीस कुड्ड जल्म आसा तेगे पायगे ओ मायगे पातकां लागोनी पूण देवागे मोहिमा दीस पळोवंक आनी आज ते इन्स्ट्रक्टरागे गो इकरू वर्स जालीं ही इज लायक फ्री फ्रॉम दॅट सिकनेस बोर आहा सारको सो जेजूगे मोहिमा दीस पडली आय वॉज ऑल्सो टेलिंग हर द सेम थिंग की तेंचसन ते लोकांन शेजऱ्यान सांगलो की दुसऱ्यांच कित पातकां लागोन तेक जाल मू बट इन्स्टेड ऑफ गिवींग हर होप आमी जायत पाट तेशें कोत्ताय की कित को जाल काय तेगे एश जालें सगळें वयर काडटाय आमी आयलें पयलें इन्स्टेड ऑफ गिवींग देम जीसस तेगे Praise तेगे God. प्रॉमिसीस ना उगडास करपा देवागे उत्तर तेजे फोकस हाडपाचें सो ब्युटिफूल आज होली स्पिरीट इज रिमाइंडिंग मी ऑफ दिस Amen. स्क्रिप्ट हेंच दोळ्यांक हाडटा तुगे शेअरिंगूय जालें तें उगडास येयलो या Praise एवरीथिंग God. इज गॉड्स ग्लोरी येस गॉड्स ग्लोरी इज And सीन थ्रू every time it happens, okay, you as it is, you are sick, you are not feeling well. पण तू कोणाक वचून गेलो तो मनीस रावता that evil one comes through that other person to slap the words at you. तुगे केलो मुस्ता तुगे आनी तें सारकें जावपाना मुस्ता तुगे घराको कितकस लागल मुस्ता तुगे हें जाल मुस्ता तुगे पयलीं कोणागे पातक केलोली मुस्ता हे भाशेन येना तो मोना सो आनी आमी उतरां आसून पासून आमी मागीर हें जाताय सांडटाय मातशें Praise Jesus. But then when we refocus, you turn man am potun येताय तेदो नो आमगे मोनान वचून जाता. Praise God. Praise God. So awesome this is. Praise God. Thank you, Jesus. Praise Jesus. Praise God. ते मनशागे होरें चोयते कुड्ड जॉल्म आसा कुड्ड आहलो तो तेन जेजूगे आवाज ऐकिल आसतो तेणें हांवूय तेंची आयकता चिंतता हांव आतां ती लूती लायली जेजून आनी तेका ट्रीट केलो आनी मागीर तूं दर्या वच म्हणलें थिंग उदकां वच म्हणलें पूण जेजूगे आवाज ऐकिला पूण तेणें आपणाक कोण हील केलो तो तेका खबर ना Isn't that amazing? तो ते मनीस येवन आपणा बरो करून गेलो पूण कोण तो तेका बरें खबर ना till Jesus came that he opened his eyes. आनी दुसरें म्हळ्यार तेण की जेजून सांगिल तें केलें आनी तेदोन ती मिलाक दिसपडली सिंपल वर्ड्सान फॉलो जीजस इंस्ट्रक्शन्स आमी तें सांगोत तें कोत्ताय देन वी सी द मॅनिफेस्टेशन तेदोन ती मिरेकल दिसपडटा आमकां Praise God. obedience Thank you, yes Jesus. God. Thank you, Fatima. It was so beautiful. And you know, शिकवण सिस्टर फातिमा येस yeah. सदां आमगे सगळे वेळार दिसपट्टी आमी बाडता ओकल घालपा जाय सगळे वेळार स्पिरिच्युअल आयज ओपन दवरून जाय हांव म्हणटाय न्हू केन्नाय भुरग्यां बा सांगताय तुगे कीप युअर आयज ओपन बी अलर्ट आम सांगो जाय आतां आमगे न्यू हें जावपा जाय स्पिरिच्युअल आयज आमगे ओपन आसूं जाय म्हण आनी बाडता ओकल घाले म्हण प्रेज गॉड एशा म्हणटाय ओकलू नाका बट हें ओकलू जाय जाय ते आनी नंबर चेंज करपा नाका फॅमिली तेंच दिवपा जाता सगळ्यांनी यूज करूंक जाता Very beautiful. Praise Jesus. Holy Spirit, thank you. Praise God. कोण आहा आनी कोणांगे एक कित क्वेश्चन आहा किती दुबाव आहा कित सांगोन दिसोता पवित्र आत्म्यान तुमकोडे कित उलयला उलोवपाकू Praise God. पप्पाचो कितें आहा बाय Hello. Hello.
ओके क्लोजिंग प्रे करूया न्ही कोण कोत्ता ओके आल से बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आर्कां तुका जेसू महिमान तुका दिनवास तुका वाक्काणणी तुका दिनवासता आमकां हो पवित्र आत्मा दिलो देखून आमकां वाट दाखोवपाक आमचे मनाची नवसोडणी करपाक आमचे आत्मीक दोळे उगडपाक जेजू ह्या तुज्या उतरा पासत आमी तुका आर्गां दिता आमी तुका दिनवासता ह्या वेळा पासत आमचे आत्मीक दोळ्यांचेर आमी नियाळ केलो ते कितले फावटी आमी ह्या आत्मीक दोळे आमी धांपून दवरता उतराची ओळख आसून पासून हे आमचे दोळे आमी कुड्डे जाल्ले भशेन घेवन भोंवता जेजू ह्या वेळा पासत आमी तुका आर्गां दिता पवित्र आत्म्यान आमकां शिडकावणी दिली शिकोवन दिली उतर तुजें उगडापें केलें आनी आमच्या मनाची नवसोडणी केली तुजें वाट तुजें उतर वाट सोत आनी जिवीत तुजें उतर आयज आनी सोदांकाल एकूच तूं रोम आनी तूं शेवट तुजे भायर आनी कोणूच ना आर्गां तुका जेजू जोण एकलो हांगा आयकतले पासत आमी तुका आर्गां दिता आनी हें तुजें शिकोप मागीर कोण आयकता ताचेरूय आमी उजवाड पाठयता तुजें उतर आमकां निवड करता कसलेच वायटांतली कसलेंच कुड्डेपण आसा तें आमकां निवडाय नवसोडणी करता आमचे दोळे उगडटा जेजू आनी तो उजवाड आमी आमच्या भितर घेवन आमी बापाक वाखाणटा ह्या वेळार आमी मागता दिसा दिसपट्टी आमच्या मनाची नवसोडणी करूंक आमकां घोटाय दी आमचे कुड्डेपणान आमचो आदार जावं तुज्या उतरा वरवीं आमचे दोळे उगड आनी आमचें जिवीत दिसा दिसपट्टी बदल आमचे पासत न्ही जेजू पूण जो लोक उतर नासतना काळोखान जियेता तांचे पासत तांकां तूं दिसूंक आमकां पाठय आमकां तांच्या जिवितान पावय आमकां तुजे वावराटी कर आर्गां तुका हे मागणें आमी करता जेजूच्या नांवान आमेन आमेन Like you said, she'll come back again. Praise